मोगाच्यानो देव बरो दीस दिवं तुमकां सोमेस्तांक सांज जोता देवाच्या नोवेनाच्या आयच्या तिसऱ्या दिसा सामुहीक आजारांचो संभ्रम चलोवन व्हरता हांव. ह्या व्हडा संभ्रमाक हांगासर जमलेल्या तुमकां सोमेस्तांक प्रत्येक जावन आयचो प्रधान याजक मंजिंचोर मॅक्सिम नोरोना विगार जेराल मंगलोर दिएसेस आनी सर याजकांक मोगाचो स्वागत मागता. आज ह्या सांज जोतात देवाच्या पुंतळार देवाच्या कृपेन 2 जोडी पवित्र लग्नाच्या संस्कारांत एकवटतात आनी कुटुंबा जिणयेक प्रवेश जातात. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी स्वरुपायाचो जावन रचलो आनी देवान म्हळें दादल्यान एकसुरो आसचें बरें न्हय. ह्या मुखांतर देवान स्त्रियेक दादल्या तावन रचून तांकां आशिर्वाद दिवन म्हळें वाडा आनी चडा संवसार बरा. अशें लग्न संस्कार घडोवन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मनशाक आपल्या रचनेच्या कामान तांकां भागीदार केलें. अशें मनीस देवाच्या उल्याक पाळो दिवन कुटुंबा जिवीत जियेवन देवाच्या रचनेच्या योजनान भागीदार जावनूच आयला. ह्याच उल्याक पाळो दिवन आज दोगां जोडी लग्न जिवीत जियोवंक ह्या संस्कारा मुखांतर फुडें सरतात. तांणी सुवार्थ करच्या लग्न जिवितान अखेर पर्यंत एकामेकाक मोगान मानान आनी विश्वासीपणान तीर रावोंक आनी देवाक मानवोवची शेगुणी जिणी जियोवंक देवाच्या कृपेचो आशिर्वाद सदांच तांकां लाबोवन दी म्हूण ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागया.
मोगाळ भवन आनी भयणीनो देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्ता म्हणून मागता. आज सामुहीक आजारांचो संभ्रम हांगासर ह्या नोवेनाच्या 3ऱ्या दिसा सुलोवच्या ह्या संदर्भी आयचो प्रधान याजक जावन आमचे संगी आसा मोन्सिंजोर मॅक्सिम नोराना विगा जेराल आमच्या मंगळूर DACचे तांच्या साबार राटावळी मदें आज गोवळी बापी गांवांत जायते राटावळ आसा त्या मदें हांगासर येवन हे मिसाचें पवित्र बलिदान भेटयतात एका जोड्याचे रेस्पेद ते करतात आनी आम्हा सुमेस्तां खातीर आज विशेष तरान ते मागतात. त्या देखून हांगासर जमलेल्या तांकां तुमच्या सुमेस्तांच्या ताळयांच्या आवाजान ह्या मिसाच्या बलिदानाक मोगाचो येवकार मागता. तशेंच आमचे संगी आसा आमचो एक नवरो विल्फ्रेड डिसोजा ताचो भाव मानदी बाब लॉरेन्स डिसोजा तांकांय हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा. आनी हांगासर जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक परत हेवटी मोगाचो स्वागत. ह्या मिसाच्या बलिदानाची तेसावां ह्या परी आसात. अर्गां जावन मीस भेटयतात जेनेव्यू आनी ग्रेगरी साल्डाना किरेम क्रिस्तीन आनी कुटाम बँगलोर ॲलिस कुटी नोवेलांकणी वाडो रिचर्ड वेगस आनी कुटाम पुत्तूर रोनाल्ड लुसी डिसोजा जल्म दिसा संदर्भी किन्निवळी नीता मायकल आत्तूर बेनेडिक्ट नोरोना आत्तूर जॉयस डेनियल वासनी कुटाम अलंगार मॅग्दलिन डिसोजा सुरतगल अनिता रोड्रिगस कोळूर सुनीता रोड्रिगस मुक्का दुल्सिन रोड्रिगस मुक्का सरिता मेल्विन मोनिस मुडबिद्रे जयना किजिया लुवीस जल्म दिसा संदर्भी ल्हान बोलवाडो प्रत्येक तेसां बसून मीस भेटयता मेबल सिक्वेरा नित्याधर वाडो राहुल जाग सिक्वेरा हाची ऑटिझम पिडा गूण जावंक आनी सुडाल उलोवची कुरपा मेळचे खातीर प्रवीण जेनेवी फेर्नांडीस मिलाग्रेस शरल क्रास्ता कॅनडा एग्जाम पास जावचे खातीर प्रिन्सन लेनिशा आल्मेडा कोलोर गरजेवंत आनी पुलगोत्र्यांच्या आत्म्या बसून मीस दिता लुसी सेरा ऑस्पेट घरच्या आल्मा बसून मीस पेटयता रिचर्ड वेगस आनी कुटाम पुत्तूर देवदेन सिंथिया आनी सिल्वेस्टर सांगतीस हांच्या आत्म्या बसून मीस पेटयता अनिता फर्नांडीस किरेम देवदेन जरोम डिमेल्लोच्या आत्म्या बसून मीस पेटयता आयरीन डिमेल्लो आनी कुटाम नित्या दरवाडो. ह्या सर्व तेसावां खातीर ह्या मिसाच्या बलिदान वेळी मागता आसतना आमची तेसावां मागणी सोमयाच्या पांयतळ आमी समर्पण करया आनी आज प्रत्येक जावन ह्या दोनी जोड्यां खातीर ह्या मिसाच्या बलिदान वेळी आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावा भयणीनो आयच्या दिसाचो महत्व आमी येदोळसो आयकला. बगेवन जुता देव ह्या पुनशेदाच्या वार्षिक महापर्बे संदर्भार नोवेनाच्या दिसांनी आमी तयाराय करनासता आसतना आज आयच्या दिसाक आनी एक विशेष संभ्रम जावन आसा. ह्या दोन जोड्यांच्या लग्नाभ्यासाचें कार्य विक्शन नेविल कुमार अल्मेडा आनी संगीता तशेंच विल्फ्रेड डिसोजा आनी मारिया तांच्या ह्या लग्ना संस्कारांत वितर्साच्या संदर्भार आमी तांचे बसत विशेष करून आनी सर्व काजारी जोड्यां बसत प्रत्येक तरान मागता. जुबलेवाचें जुबलेव 2025व्या जुबलेवाचो संदर्भ हे वर्स आनी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी बरवशाची यात्रिका म्हणलो संदेश नियाळ करता आसतना आयच्या दिसाक त्याच बरवशाच्या दिशेन मोग बरवसो थीर करता म्हणलो संदेश आमी नियाळता. काजारी बेसांती कुटुंबा जिवितांती आमी बरवशान जियेता आनी हो बरवसो थीर जायचे संपूर्ण जायचे तर आमच्या काजारी बेसांत आमच्या कुटुंबा जिवितांत मोगाची गरज आसा. आनी हें देणें आज सर्व काजारी जोड्यां बसत आनी विशेष करून आयच्या दिसा लग्ना बेसांत एकवटच्या जोड्यां बसत आमी मागून घेवया. हें पवित्र बलिदान नितळ मनान आनी शुद्ध काळजान आमी भेटोवच्याक आमची सर्व पातकां वळखून घेवन देवातावन आनी एकामेकातावन आमच्या पातकांचें बोगसाणें मागया. आमची पातकां वळखून घेवन आमी सांगता म्हणया. हांव पातकी सरपदवदा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या विसारून सांगता. मना चिंतून तोंडान विसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध.
त्या पासत भगेवसरा सावकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा मनशाकूड रचतना दादल्या आनी बायले मदें एकवट आसो म्हूण तुजी खुशी तुवें दाखयली. हे आमचे भाव आनी ही आमची भयणी आयच्या दिसा लग्नाच्या संबंदांत एकवटोंक हांगासर आयल्यान तर एका मोगान तांकां एकठांय आनी प्रिती मोगाच्या फळांनी ताचें जिवीत बरोवन त्याच प्रिती मोगाक सदां साक्षी दिवंक तांकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. तोबिताच्या पुस्तकांतलें वाचप. तोबियास अंतरुणा वयलो उठलो आनी ताणें आपले पत्नीक म्हणलें, म्हज्या भयणी उठ, सरस्परान आमची काकलूत करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आमी ताजे लागीं मागया. ती उठली आनी तांणी आपणाक राखण लाभचे खातीर मागणे आनी विनंती करूंक सुरू केलें. तोबियास अशें प्रार्थना करूंक लागलो, सर्वेस्परा, आमच्या पुर्वजांच्या देवा, तूं सदैव, तुजें नांव सदैव ससनाच्या ससना. आकाश आनी सगळी सृश्टी तुजी स्तुती करूंक
ससनाच्या ससना तुवें आदांक रचलोय आनी ताका कुमक आनी आदार दिवंक तुवें एवेक रचली. ह्या दोगातावन मनशाकूळ उपजालें. तुवें म्हणलें मनशान एकसुरो आसचें सारकें न्हय, ताका ताजी सारकी एक सांगातीन करुया. सर्वेस्परा कुडीचे वंदवणेक लागून हांव तिका म्हजी पतीन करून घेना. बगार प्रामाणीक काळजान हांव हें करतां. म्हजी आनी तिजी काकलूत कर आनी आमी आमची उतार प्राय पर्यंत संतोशान सांगाता जियेशें कर. आनी तांणी दोगांयनी जाप दिवन म्हणलें आमेन आमेन. देवाचें उतार हें. देवाचें वडुपकार. पावलान कुरीतगराक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. तरी पूण सव देण्या प्रास चड वर्ते देणे जोडूंक तुमी आतूर जाया. सकटा भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयता. मनशाच्या आनी देवदूतांच्या सर भासांनी उलयना तरी म्हजें तें मोग ना. जायत जाल्यार हांव आवाज करतलें वाटले बरी, कणकिरतल्या ताळा बरी. प्रवाद करचे देणे म्हाका आसात आनी गुपीत संगतीची परिपूर्ण जणवाय म्हाका आसात. वा एक कडेचो पर्वत अनेक कडेन वससो करचे तितलो बावार्थ म्हाका आसा तरी म्हजें तें मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्ही. आनी सव म्हजे आस्त बदीकच दुर्बळ्यांक पोसूंक म्हूण हांव वांटून दीन आनी म्हजी कूड लेगून उज्यांत लासूंक हांव ओपून दीन तरी म्हजें तें मोग ना जायत जाल्यार हे कांयच म्हाका उपकार ना. मोग सस्नीक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, आपलीच बडाय उलयना, हंकारान बराना, मोग मर्यादेविणी चलना, स्वंत आदय सोदिना, रागार जायना,
आपकार मनांत दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिकले पळोवन संतोष पावता. मोग सगळे ससून व्हरता, सगळे सतमंता, सगळे बरवसता आनी सगळे सांबाळून व्हरता. मोग केदींच सरना. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळ जेजून शिसांक म्हळे, हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायलें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसून काडल्यात. तुमी भायर सर वचून फळ दी जाय, उरचें तसलें फळ दी जाय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागता तें सगळें तो तुमकां दितलो. देवाचे उतर हे. क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, आनी विशेश करून आज लग्न अभ्यासांदेक वडच्या विक्षण नेविल कुमार आनी संगीता विल्फ्रेड आनी मारिया जुबलेबाचें वर्स 2025 आनी ह्या जुबले वर्सा सगळ्या पवित्र सभेन सगळ्या संवसारांत आमी बरवशाचे यात्रेक म्हणलो विशय आमी नियाळनंत आयले. हांव ह्या संवसारांत आमी सर्व पैनारी यात्रीक आनी ह्या पैनार आमी उरता, बसता, मुखार वेता, सलवाता, यशस्वी जोडता, जीक जोडता, रडता, हसता, जायत्या तरांचे जिनोस आमी जियेवनूच आसा. आनी ह्या संवसारी पैनार बरवशाचे यात्रीक जावन आमच्या जिवितांत महत्वाचें घडितां घडटात. आनी तांचे पैकी एक महत्वाचें घडी जावन आसा लग्ना बेस, काजाराचो बेस. कित्याक त्या काजारी बेसांत हांव न्हू हे कुटुंबा जिवीत सुरवात करता, हे कुटां वय करता आनी आमचें जिवीत कुटुंबा बरेंच जियोवन वाडोवन तें रुपी जाता म्हणलें आमी हर एकलें जाणां. आनी ह्या संदर्भार ह्या जुबले वर्सा आयच्या ह्या नोवेनाच्या जुथा देवाच्या फेस्ताक तयार जावन नोवेनाच्या दिसा काजारी जोड्यां खातीर कुटुंबा जिवितांत
थंय भरपूर कृपा आमी मागता आसतना विशेष करून आज लग्नाभ्यासान एकवटच्या दोगां जोड्या बसोती आमी प्रत्येक तरान मागता आनी आयच्या दिसा आमकां नियाळूंक दिल्लो विशय जावन आसा मोग बरवसो थेर करता मोग बरवसो थेर करता हर एक तरणाटे स्वप्नां देखता आपलें जिवीत आपलो फुडार आपलें भविश्य खंयच्या तरा रुपी जायत जाय म्हजें जिवीत कशें जायत जाय जायत्या हेर जोड्यांक तरणाटी पळयतात जावं पुरो फिल्मां पळयतात फिल्मां पळोवन थोडे फावटी स्वप्नां देखचीं आसात पूण त्या फिल्मांत जाल्ले बरी मनशा जिवितांत जावचें हें बारी अप्रूप वा जायच ना म्हणयेत पूण वास्तवीक तरान आमच्या परिस्थितींत आमच्या सन्निवेशांत आमचें भविश्य कशें आसा जाय म्हजें भविश्य उज्वाल करचो करची आपणाक समजून घेवची पडटाना हात दिवन उकाळ धरची कश्टां वेळा आदार दिवचो एका उतरान म्हणचें जाल्यार खरेपणी आपणाचो मोग करचो जिणे सांगातीन आपणाक जाय म्हणून हर एक तरणाटी आपल्या फुडार फुडें पळोवन आसतात आनी हो तांच्या काजारी जिविताचो बरवसो कुटुंबा जिविताचो बरवसो संवसारी जिविताचो बरवसो आनी हो बरवसो तीर जाय संपूर्ण जाय जाल्यार आमकां जेजूस आपलो संदेश दिता आनी हो बरवसो तीर करच्याक आमकां जेजून दिल्लो उपादेश आसा मोगाचो मोग बरवसो तीर करता मोग बरवसो संपूर्ण करता म्हणलें आमी वळखून घेता मोग मनशा जिवितांत प्रमुख स्थान घेता म्हणलें आमी जाणाव आमी जायतें बरयलें वाचता येदोळ पर्यंत बरयल्यो काणयो बरयलीं काबानां बरयलीं लेखनां बरयले कादंबरी हे सगळें पळयल्यार आमी गायलेलीं गितां पदां भक्ती गितां आमी पळयल्यार येदोळ म्हणसर प्रदर्शित जाल्लीं फिल्मां मोटवीं वा व्हड नटान केले नाटक मोटवे ल्हान वा व्हड ते आमी पळयल्यार ह्या सगळ्याचो प्रमुख विशय जावन आसा मोग आनी आमच्या मनशा जिवितांत मोग आमचे बावरी आसा आमी मोगांत जियेता आमचो पवित्र बायबलूच एक मोगाची काणी देवान मनशाचो मोग केल्ल्या विशयांतली आनी आमी त्याच मोगांत जियेता टोनी डिमेल्लो म्हणलो बरयणार एक ल्हानशी काणी वोपारची तो सांगता आपल्या बुकांत आनी ती जावन आसा सागोरांत एक ल्हान मासली संतोषान उपयोवन हेणें तेणें धांवोवन आसतना त्या मासलेक बगलें सागोर म्हणून मस्त जाणां उलयतात सागोर म्हळ्यार खंय आसा सागोर म्हळ्यार कितें आनी देखून ही ल्हान मासली एक व्हड मासले लागीं गेली खंय आनी विचारी लागली तूं मासले व्हडली जाल्याय तुका मस्त जिणेंत अनुभव आसा हे सगळो लोक म्हणटा सागोर सागोर म्हणून ओ सागोर खंय आसा म्हाकाय दाखयचे म्हाकाय पळयचे आनी ती व्हडली मासली ह्या धाकट्या ल्हानशा मासलेक म्हणा लागली खंय सागोर म्हळ्यार तूं खंयसर आसाय खंयसर जियेताय खंयसर उपेताय खंयसर तुजें खाण जेवण शेवताय तसो सागोर तूं सागोरांत आसाय मोग म्हणल्यार सागोरांत आमी सगळीं आसा थोडे फावटी आमी खंत हुस्को करचे आसा म्हजो मोग करतली कोण दिनान हर एकली मोग आशेता न्ही गी ल्हान बालशें मोग आशेता तरणाटी आपणाचो मोग करतली कोणी आसा जें म्हण आशेता व्हडा मोग आशेतात मालगाडी आपणाचो मोग हुस्को दाखोवची मनशां जायचे म्हण आशेतात हर एक लागी मोग म्हणलो जायचे आनी मोग देवान आमकां भरपूर मापान दिला पयल्यान पयलें देवानूच आमचो मोग केला आनी उपरांत आमचे बावरे आसलो लोक आमच्या कुटुंबाचे सांदे हे आनी हेर जायतीं आमची इश्टिण्यो आमचे संबंदी आमकां वळख आसले ही सगळीं आमचो मोग करतात आनी हो मोग मनशाच्या जिवितांत प्रमुख स्थान घेता आसतना खरो मोग म्हळ्यार कितें म्हणलें आमकां खंयसर कळी जाता जायते फावटी मोग म्हणून फटवण पडचीं आसात मोग म्हणून भायल्यान दाखोवन आपलोच स्वंत फायदो जोडूंक पळोवचीं आसात फटकिरो मोग आसा म्हणलें आमी जाणाव खरो मोग कितें आनी तो खंयसर आसा आनी हाचें दृश्टांत कितें आनी जर मोगा विशयांत आमकां एक बरें दृश्टांत मेळाचें जाल्यार आमी काजारी बेसाक वचा जाय थंयसर काजारी बेसांत खरो मोग दिसून येता कित्याक थंयसर मोग म्हळ्यार फिल्मांत पळयले बरी सगळें अपुरबायेचें आसना
थंयसर सोलवणी आसा, थंयसर निराशा आसा, थंयसर कश्ट आसात आनी ह्या कश्टा मदेंय काजारी जोडी कितले सोडदोडीन फुडें वतात. तांचे कश्ट देवाच्या आदारान ती सोसून व्हरतात, एकामेका सोसून घेतात आनी हे मोगा विशयांतलें एक बरें दृश्टांत आमकां काजारी बेसांत पळोवंक मेळटा, आमकां अनुभव करूंक मेळटा. आनी आयच्या वाचपांनी मोगा विशयांत भोव अपुर्बायेन सांगल्लें आसा. आनी जर आमच्या कुटुंबा जिवितांत आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी काजारी जोड्यांनी जर ह्या देवाच्या उतराचें पालन केलें जाल्यार खंडीत जावन तांच्या जिवितांत आसलो बरवसो तसो मोग थीर करता. ह्या देवाच्या उतराचेर आमी थोडो नियाळ करया. हांव येता पयलें आयच्या दुसऱ्या वाचपाक. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत सर्व श्रेश्ठ एक वाट हांव तुमकां दाखयता म्हणटा सांत पावल. जर म्हजे थंय विशेश साधन करचें, अचिवमेंट आपणावचें म्हजे कडेन सकत आसल्यार जर मोग ना जाल्यार सगळें व्यर्थ म्हणटा तो. म्हजे कडेन विशेश देणी प्रदर्शीत करचें एक देणी तसलें आसा जाल्यार म्हणजे थंय मोग ना जाल्यार तें कांयच न्हय म्हणटा. आनी तो म्हणटा मनशांच्या आनी प्रवाद्यांच्या भासांनी उलोवचें देणें म्हाका आसात. एक कडचो पर्वत आनी एक कडचे व्हरचे तसली एक सकत म्हाका आसात. पूण जर म्हजे थंय मोग ना हांव खाली आवाज करतले वाटले बरी, किणकिणतल्या ताळा बरी. जर हांव एका गुपीत संगतीची जाणवाय म्हजे थंय आसात आनी कसलें सगळें आजापा करचें तसलो भावार्थ म्हजे थंय आसात, पूण मोग ना जाल्यार तें कांयच उपकार ना म्हणटा तो. तितलें मात न्हय, म्हजें सगळें आस्तपतीक दुर्बळ्यांक वांटूंक हांव दीन आनी म्हाकाच पेल्या खातीर उलपावंक म्हजी कूड उलपावंक हांव दीन जाल्यार जर म्हजें थंय मोग ना तर सगळें व्यर्थ म्हणटा. देखून आमच्या जिवितांत मोगाचें देणें आमी मागोवन घेवची ती एक वर्ती जाणवाय म्हूण आमी लेखीत जाय. आनी उपरांत सांत पावल आयच्या वाचपांत मोगाचें वर्णन करता. मोग ससनीक, मोग दयाळ, मोग मोसोर करिना, बडाय उलयना, मोग मर्यादे वेळें सालाना, स्ವಂತ आदाय सोदिना, रागार जायना, आपणाक मना आपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बागार सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता, सगळें सोसून व्हरता, सगळें सतमानता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळ व्हरता. मोग सगळें बरवसता, तें बरवसो म्हणलो शब्द आसा. मोग सगळें बरवसता आनी मोगा वरवीं बरवसो तीर जाता. आनी मस्तभोवटी काजाराच्या संदर्भांनी शर्मा वरेशें सांगलें आयकलां. हांगासर मोग घालच्या बदलाक म्हजेंच नांव हांवें घाली जाय. होकले न्हवऱ्यांक दिल्लो आदेश तो जावन आसा. या हांव म्हणलो शब्द थंयसर घालूंक सांगलें आसा. हांव सोसनीक, हांव दयाळ, हांव मोसोर करिना, हांव आपकार मनान दवरिना, बागार हांव सगळें सोसून व्हरतां, सगळें तडवितां, सगळें हांव बरवसतां. ह्या रितीर आमी सांगलें आनी त्या रितीर आमी चल्ल्या जाल्यार खरेंच आमच्या जिविताचो बरवसो तो थीर जाता. मुखारून आयच्या मोगाचें निरूपण डेफिनेशन जेजूस आयच्या सुवातेन आमकां दिता. खरो मोग कितें म्हणलें तो सांगता. एकल्यान आपले इश्टा बसत आपलोसो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. आनी जेजून ते उतरांनी सांगलें मात्र न्ही, ताणें तें खुर्सार करून दाखयलें. एकल्यान आपल्या इश्टा बसत आपलोसो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. आनी जेजून खुर्सार आपणाचो जीव आमचे खातीर दिलो आनी खरो मोग कितें म्हणलें दाखयलें आनी आपूण आमचो खरो मोग करता म्हणून ताणें खुर्सार हांव दाखयलें. आनी ह्या एका संबंदांत साकोर आनी दनयाचो तो संबंद हाका ताळ पडना. कित्याक साकोर सकयल आसता, दनी वयर आसता. बदलाक जेजू म्हणटा हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. इश्ट सांगाता चलतात, इश्ट सांगाता मेटां काडटात, इश्ट खांदार हात घालून सांगाता चलतात, इश्ट एकामेका सगळें वांटून घेतात. आनी हो इश्टा खातीरचो तो संबंद जेजू खऱ्या मोगाक तुलन करता. आनी दादल्या आनी स्त्रिये मदें, होकल्या आनी न्हवऱ्या मदें, पती आनी पत्नी मदें असलो इश्टागेचो संबंद तांच्या काजारी जिविताचो बरवसो खंडीत जावन थीर करूंक पावतलो. रेस्पेरा वेळा होकले न्हवऱ्यांची भास दिवची ती भास स्पश्टतान आमकां कळयता की तांणी दिवची भास असल्यास खऱ्या नीज मोगा खातीर सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन हांव तुजो मोग करतलो.
आनी तूं अशें सांगलें ना तुवें म्हजो मोग करीत जाय सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत तुवें म्हजो मोग करीत जाय तुवें म्हजी सेवा करीत जाय तुवें म्हाका आदार दी जाय ना ताच्या बदलाक दादलो तशें स्त्री तांच्या काजारी सांगात्याक रेस्पेरावळा म्हणटा सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत हांव तुजो मोग करतलो हांव तुका मानान लेखतलो आनी जर ही काजारची भास हर एका काजारी जोड्यान तांच्या जिवितांत पाळ्ळी जाल्यार तांच्या जिविताचो बरवसो त्या खऱ्या मोगा मुखांत तो संपूर्ण जावच्यांत दुबाव ना काजारी बरवशा फाटल्यान रिस्क आसा सोलवणी आसा पंतावनां आसात देखून हेल्डर कॅमेरा म्हणलो आर्चबिस्प ब्रेझिल गांवचो तो एक उतर अशें इंग्लिशांत अशें सांगता होप विदाउट रिस्क्स इज नॉट होप एट ऑल विच इज बिलिव्हिंग इन रिस्की लविंग ट्रस्टिंग अदर्स इन द डार्क द ब्लायंड लीप लेटिंग गॉड टेक ओवर कोंकणींत म्हटल्यान सांगचें जाल्यार रिस्क विण्याचो बरवसो असो न्ही म्हणजे हर एका बरवेशांत रिस्क आसा मुखार कितें म्हणलें आमी नेणाव बरवसो आमकां कळीत आसता तो बरवसो जायना बागार आमी कळीतनातल्या मुखार कितें येता म्हणलें नेणा आसून तें बरें आमकां मेळटलें म्हणलें आमी राखून रावचें असलो बरवसो रिस्केचो बरवसो म्हळ्यार रिस्केचो मोग पातयेवचो काळोखांत आमी उडी मारची आनी देवाचेरच सगळें सोण सोडचें आनी हें केल्ल्या वेळार देवूच आमकां सांबाळटा म्हणल्यार पातयेनेन आमी बरोवन आमचें काजारी जिवीत फुडें व्हरचें असल्या पातयेनेन आज ही दोगां जोडी हांगासर ह्या देवाच्या वेदी मुखार आसात आपल्या जिविताचें समर्पण करच्या खातीर देवाचेर पातयेन दवरून आपलें काजारी जिवीत आराम केल्लें अपुर्बायेचें घडीत आयच्या पयल्या वचपान आमी आयकलें तो बी ताच्या ग्रंथांत हांव तो बी ताचो पूत तोबायस आनी ताचे पोतेन सारा तिका 7 फावटी लग्न जालें एकलो दादलो तिचो मरण पावलो सो आनी एका गाडी अशें 7 फावटी ती लग्न जाली तिच्या हर एका काजारच्या पयल्या रातींच तिचो दादलो मरण पावलो लोकांक सगळीं एका तराची नालिसाय हांव तो बगली जाल्यार तिणें कसली एक दूख हास्का सुस्कार सोडले जावयेत म्हणून आमी चिंती येता तिची कसलीच सूख नासतना त्या काजाराच्या पयल्या रातींच तिचे 7 जण एका फाटल्यान आनी एकलो मरण पावलो आनी आतां देव तिच्या कुमकेक येता तोबायस तिच्या लागीं लग्न जावंक राफायल देवदूताच्या प्रेरणान फुडें सरता आनी त्यांच्या काजाराच्या पयल्या राती तांणी घरचें मागणें आयच्या पयल्या वचपान आमी आयकलें देवाक ती अर्गां दितात कित्याक देवान आमकां सांगाता हाडलां देवूच आमची भद्रती म्हूण ती वळखून घेतात देवान केल्ल्या बऱ्यापणाक अर्गां दितात आनी सांगातास ती एका उक्त्या मोनान तांचें लग्न जिवीत फुडें व्हरूंक ती मुखार सरतात आनी तें देवा लागीं तें सांगतात देवाचेर पातयेनी तांचें काजारी जिवीत यशस्वी करता हर एका जोड्याक हें गरजेचें काजार आमी सांगलें आयकलां दोगां मोद्यांनी तेगा मोदें म्हणून दादलो स्त्री होकाल न्हवरो आनी तांकां सांगाता हाडलो देव तांचे समय आसा म्हणलें आमी खरोखर पातयेवची गरज आसा आनी त्याच देवाचेर पातयेन दवरून जर एक जोडें मुखार वता तांचें काजार सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत यशस्वेक पावतलें आनी तुमी आयच्या दिसा लग्नांत भितर सरचीं विक्षण नेविल कुमार आनी संगीता विल्फ्रेड आनी मारिया आज तुमी एकामेका समर्पण करतात काजारा दिसा एकामेका तुमचें समर्पण तुमी आदल बदल करतना आज देवूच तुमकां तुमच्या काजारी जोड्याक एक इनाम कशें दिता ह्या संदर्भार तुमचे पासून आमी सगळीं हांगासर मागोंक आसा ಮತ್ತು ನೀವು ಸಂಗೀತ ಮತ್ತು ಮರಿಯ ಬಹುಶಃ ನಾನು ಏನು ಹೇಳಿದ್ದಂತ ನಿಮಗೆ ಎಷ್ಟು ಅರ್ಥ ಆಗಿದೆ ನನಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಆದರೂ ನೀವು ಇಂದು ನಿಮ್ಮ ದಾಂಪತ್ಯ ಜೀವನಕ್ಕೆ ಈ ವಿವಾಹ ಸಂಸ್ಕಾರದ ಮೂಲಕ ಒಳ ನುಗ್ಗುತ್ತಿರುವಾಗ ದೇವರು ಸದಾ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇರಲಿ ಅಂತ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ನೀವು ದೇವರು ನಿಮಗೆ ದಯಪಾಲಿಸಿದ ನಿಮ್ಮ ಜೀವನ ಸಂಗಾತಿಯನ್ನು ಸದಾ ನೀವು ಪಾಲಿಸಿಕೊಂಡು ಮುಂದೆ ಹೋಗಿ ಅಂತ ನಾವು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಕೇಳಿಕೊಳ್ತೇವೆ ಈ ಒಂದು ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಬಂದು ನೀವು ನಿಮ್ಮ ದಾಂಪತ್ಯ ಜೀವನವನ್ನು ಆರಂಭಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀರಾ ಇಂದು ನೀವು ನಿಮ್ಮ ವಿವಾಹ ಸಂಸ್ಕಾರದ ಮೂಲಕ ನಿಮ್ಮ ದಾಂಪತ್ಯ ಜೀವನಕ್ಕೆ ಒಳಗೆ ಹೋಗುತ್ತೀರಾ ನಿಮ್ಮ ನಡುವೆ
ನಿಮ್ಮಿಬ್ಬರ ನಡುವೆ ಮಾತ್ರವಲ್ಲದೆ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಒಟ್ಟಿಗೆ ತಂದ ಭಗವಂತನು ಕೂಡ ನಿಮ್ಮ ಇಡೀ ದಾಂಪತ್ಯ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮೊಡನೆ ಇದ್ದಾರಂತ ನೀವು ನಂಬಿಕೊಂಡು ಮುಂದೆ ಹೋಗಿ ಅಂತ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಾನು ನಿಮಗೆ ಸಂದೇಶ ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ ಇಚ್ಛಿಸ್ತೇನೆ. सांजूद देव पवित्र सभेचो एक श्रेष्ठ सांत ताच्या विशयान आमी जायते नेणाव जाल्यार एक संगत क्रिस्तांव लोक आदीं जावन पातयेवन आयला. कित्याक म्हळ्यार खंयचेय आमी मागले आमकां मेळनातल्या वेळा आख्रेसो एक प्रयत्न सांजूद देवा लागीं वयचें आनी मागले आमी जोडून घेवचें म्हणली एक पातयेणी आदीं तावन क्रिस्तांवां थंय देवोन आयल्या. आनी हो जूद देव ताच्या विनतेन आमच्या सगळ्यांचेर आपले आशिर्वादां घालून दी. ह्या 9 दिसांच्या नोवेना वेळा फेस्ताच्या संदर्भार जायते भक्तीक हांगासर येवन आपआपले इरादे गरजो ताच्या विनतेकाल देवा मुखार दवरता आसतना तो तांच्या मजतीक येवं दी म्हण आमी मागया. आनी विशेश करून आयच्या ह्या नोवेना दिसा सर्व काजारी जोड्यां बसोत. हांगासर तुमी जायतीं काजारी जोडीं आसात. तुमच्या जिवितांत ही जायतीं पंतावनां आसात, समस्या आसात, कश्ट आसात, कुटुंबा जिवितांत तुमकां फूड करूंक मेळचें जायतें आसा. ह्या सर्व सन्निवेशांनी तुमकां सगळ्यांक काजारी जोड्यांक आनी ह्याच्या नव्या जोड्यांक तसो जूद देव देवाची कृपा आनी आदार तुमच्या जिवितांत तुमच्या कुटुंबा जिवितांत मागोवन दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन. मोगाच्यानो आतां रेस्पेराची रीत आमी चलोवन व्हरता. पयलें विक्शन डी अल्मेडा आनी संगीता हांची रेस्पेराची रीत हांगासर चलता. ताच्या उपरांत विल्फ्रेड आनी मारिया तांच्या रेस्पेराची रीत चलता. तें देखून आतां पयलें विक्शन आनी डी अल्मेडा तुमी मुखार येवचें, मोदें येवचें आनी तुमकां दोग साक्षी तुमच्या सगळ्यांक आमी उबे रावया. ಪ್ರೀತಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ಕ್ರಿಸ್ತರ ಪ್ರತಿನಿಧಿಯ ಹಾಗೂ ಈ ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಭಕ್ತ ಸಮೂಹದ ಮುಂದೆ ದೇವರು ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ ಹೆಚ್ಚಿಸಲೆಂದು ಈ ದೇವಾಲಯಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದೀರಿ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸುತ್ತಾರೆ. ದೀಕ್ಷಾ ಸ್ನಾನದಲ್ಲಿ ಈಗಾಗಲೇ ಅವರು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪವಿತ್ರೀಕರಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಈಗ ಈ ವಿಶೇಷ ಸಂಸ್ಕಾರದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಪವಿತ್ರೀಕರಿಸಿ ದೃಢಪಡಿಸುತ್ತಾರೆ. ಇದರಿಂದ ನೀವು ನಿಮ್ಮ ವಿವಾಹ ಕರ್ತವ್ಯಗಳನ್ನು ಪರಸ್ಪರ ಪ್ರೀತಿ ಹಾಗೂ ಅನಂತ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕತೆಯಿಂದ ಅಂಗೀಕರಿಸುವಿರಿ. ಈಗ ನಿಮ್ಮ ವಿವಾಹದ ಉದ್ದೇಶಗಳನ್ನು ಸ್ಪಷ್ಟಪಡಿಸಲು ಈ ಭಕ್ತ ಸಮೂಹ ಮತ್ತು ಸಾಕ್ಷಿಗಳ ಮುಂದೆ ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಪ್ರತಿನಿಧಿಯಾಗಿ ನಾನು ಕೇಳುವ ಪ್ರಶ್ನೆಗಳಿಗೆ ಉತ್ತರ ಕೊಡಿ. ವಿಕ್ಷನ್ ಮೇರುಲ್ ಕುಮಾರ್ ಮತ್ತು ಸಂಗೀತ, ನಿಮ್ಮ ಸ್ವಂತ ಇಚ್ಛೆಯಿಂದ ವಿವಾಹವಾಗಲು ನೀವು ಇಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದಿರುವಿರೋ? ಹೌದು, ಬಂದಿದ್ದೇನೆ. ನಿಮ್ಮ ಜೀವನ ಪರ್ಯಂತ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕ ದಂಪತಿಗಳಂತೆ ಒಬ್ಬರನ್ನೊಬ್ಬರನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಿ ಗೌರವಿಸುವಿರೋ? ದೇವರು ನಿಮಗೆ ನೀಡುವ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಹಾಗೂ ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಕಟ್ಟಳೆಗಳ ಪ್ರಕಾರ ಅವರನ್ನು ಸಾಕಿ ಸಲಾವಿರೋ? ವಿವಾಹವಾಗಲು ನಿಮಗಿರುವ ಇಚ್ಛೆಯನ್ನು ನೀವು ವ್ಯಕ್ತಪಡಿಸಿರುವುದರಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಬಲಗೈಗಳನ್ನು ಹಿಡಿದುಕೊಂಡು ದೇವರ ಹಾಗೂ ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಮುಂದೆ ನಿಮ್ಮ ಒಪ್ಪಿಗೆಯನ್ನು ಬಹಿರಂಗಪಡಿಸಿರಿ. ಶಿಕ್ಷಣದ ನಾನು ನನ್ನ ಪತ್ನಿಯ ಸಂಗೀತವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸ್ತೇನೆ, ಸಂಬಂಧಿಸ್ತೇನೆ, ಮಾಡುತ್ತೇನೆ. ಸಂಬಂಧಿಸಿದ ವಿಶ್ವಾಸ ಮಾಡುತ್ತೇನೆ. ಜೀವನ ಮಧ್ಯದಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಬಯಸುತ್ತೇನೆ.
ನಾನು ಶಿಕ್ಷಣನಾದ ನಿಮ್ಮನ್ನು ನನ್ನ ಪ್ರತಿಯನ್ನಾಗಿ ಸ್ವೀಕರಿಸುತ್ತೇನೆ. ಜೀವನದ ಸುಖ ದುಃಖಗಳಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕವಾಗಿ ಇರುತ್ತೇನೆ ಎಂದು ವಾಗ್ದಾನ ಮಾಡುತ್ತೇನೆ. ಜೀವನದ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಿ ಗೌರವಿಸುತ್ತೇನೆ. ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಮುಂದೆ ನಿಮ್ಮ ಒಪ್ಪಿಗೆಯನ್ನು ಬಹಿರಂಗಪಡಿಸಿದ್ದೀರಿ. ದಯಾಮಯ ದೇವರು ನಿಮ್ಮಿಬ್ಬರ ಒಪ್ಪಿಗೆಯನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ. ದೇವರು ಕೂಡಿಸಿದ್ದನ್ನು ಮನುಷ್ಯನು ವಿಚ್ಛೇದಿಸದಿರಲಿ. ಆಮೆನ್. ಪ್ರಿಯ ವಧುವರರೇ, ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿ ಹಾಗೂ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕತೆಯ ಗುರುತಾಗಿ ಹಾಕಲಿರುವ ಈ ಉಂಗುರಗಳನ್ನು ದೇವರು ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ. ಆಮೆನ್. ಸಂಗೀತ ಈ ಉಂಗುರವನ್ನು ಪ್ರೀತಿ ಹಾಗೂ ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಗುರುತಾಗಿ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ಪಿತ ಮತ್ತು ಸುತ್ತಲ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಆಮೆನ್. ಪ್ರೀತಿ ಹಾಗೂ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕತೆಯ ಗುರುತಾಗಿ ಪಿತನ ಮತ್ತು ಸುತನ ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಎರಡು ಸಾಕ್ಷಿ. ಪ್ರಿಯರೇ, ಕ್ರಿಸ್ತರ ಪ್ರತಿನಿಧಿಯ ಹಾಗೂ ಈ ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಭಕ್ತ ಸಮೂಹದ ಮುಂದೆ ದೇವರ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ ಹೆಚ್ಚಿಸಲೆಂದು ಈ ದೇವಾಲಯಕ್ಕೆ ಬಂದಿದ್ದೀರಿ. ಪ್ರಭು ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರು ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸುತ್ತಾರೆ. ದೀಕ್ಷಾಸ್ನಾನದಲ್ಲಿ ಈಗಾಗಲೇ ಅವರು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪವಿತ್ರೀಕರಿಸುತ್ತಾರೆ. ಈಗ ಈ ವಿಶೇಷ ಸಂಸ್ಕಾರದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಪವಿತ್ರೀಕರಿಸಿ ದೃಢಪಡಿಸುತ್ತಾರೆ. ಇದರಿಂದ ನೀವು ನಿಮ್ಮ ವಿವಾಹ ಕರ್ತವ್ಯಗಳನ್ನು ಪರಸ್ಪರ ಪ್ರೀತಿ ಹಾಗೂ ಅನಂತ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕತೆಯಿಂದ ಅಂಗೀಕರಿಸುತ್ತೀರಿ. ಈಗ ನಿಮ್ಮ ವಿವಾಹದ ಉದ್ದೇಶಗಳನ್ನು ಸ್ಪಷ್ಟಪಡಿಸಲು ಈ ಭಕ್ತ ಸಮೂಹ ಮತ್ತು ಸಾಕ್ಷಿಗಳ ಮುಂದೆ ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಪ್ರತಿನಿಧಿಯಾಗಿ ನಾನು ಕೇಳುವ ಪ್ರಶ್ನೆಗಳಿಗೆ ಉತ್ತರ ಕೊಡಿ. ವಿಲ್ಫ್ರೆಡ್ ಮತ್ತು ಮರಿಯಾ, ನಿಮ್ಮ ಸ್ವಂತ ಇಚ್ಛೆಯಿಂದ ವಿವಾಹವಾಗಲು ನೀವು ಇಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದಿರಲಿಲ್ಲೋ? ನಿಮ್ಮ ಜೀವನ ಪರ್ಯಂತ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕ ದಂಪತಿಗಳಂತೆ ಒಬ್ಬರನ್ನೊಬ್ಬರು ಪ್ರೀತಿಸಿ ಗೌರವಿಸುತ್ತಿರೋ? ದೇವರ ಮೇಲೆ ನೀಡುವ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಹಾಗೂ ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಕಟ್ಟಳೆಗಳ ಪ್ರಕಾರ ಅವರನ್ನು ಸಾಕಿ ಸಲಹುವಿರೋ? ವಿವಾಹವಾಗಲು ನಿಮಗಿರುವ ಇಚ್ಛೆಯನ್ನು ನೀವು ವ್ಯಕ್ತಪಡಿಸಿರುವುದರಿಂದ ನಿಮ್ಮ ಬಲಗೈಗಳನ್ನು ಹಿಡಿದುಕೊಂಡು ದೇವರ ಹಾಗೂ ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಮುಂದೆ ನಿಮ್ಮ ಒಪ್ಪಿಗೆಯನ್ನು ಬಹಿರಂಗಪಡಿಸಿ. ಮರಿಯ ಆದ ನಾನು, ವಿಲ್ಫ್ರೆಡ್ ಆದ ನಾನು, ಮರಿಯ ಆದ ನಿನ್ನನ್ನು ನನ್ನ ಪತ್ನಿಯನ್ನಾಗಿ ಸ್ವೀಕರಿಸುತ್ತೇನೆ. ಸುಖದಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕತೆಯಾಗುತ್ತದೆ ಎಂದು ವಾಗ್ದಾನ ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ.
ಜೀವನದ ಪ್ರತಿದಿನವನ್ನು ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಿ ಗೌರವಿಸುತ್ತೇನೆ. ಇಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಮ್ಮ ಮರ್ಯಾದ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕಳಾಗಿರುತ್ತೇನೆಂದು ವಾಗ್ದಾನ ಮಾಡುತ್ತೇನೆ. ಜೀವನದ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಿ ಗೌರವಿಸುತ್ತೇನೆ. ಧರ್ಮಸಭೆಯ ಮುಂದೆ ನಿಮ್ಮ ಒಪ್ಪಿಗೆಯನ್ನು ಬಹಿರಂಗಪಡಿಸಿದ್ದೀರಿ. ದಯಾಮಯ ದೇವರು ನಿಮ್ಮಿಬ್ಬರ ಒಪ್ಪಿಗೆಯನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ. ದೇವರು ಒಂದುಗೂಡಿಸಿದ್ದನ್ನು ಮನುಷ್ಯರು ವಿಚ್ಛೇದಿಸಬೇಕು. ಪ್ರಿಯ ವಧುವರರೇ, ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿ ಹಾಗೂ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕತೆಯ ಗುರುತಾಗಿ ಈಗ ಹಾಕಲಿರುವ ಈ ಉಂಗುರಗಳನ್ನು ದೇವರು ಆಶೀರ್ವದಿಸಲಿ. ಮರಿಯ, ಈ ಉಂಗುರವನ್ನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಹಾಗೂ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕತೆಯ ಗುರುತಾಗಿ ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ಪಿತನ ಮತ್ತು ಸುತನ ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಆಮೆನ್. ಈ ಉಂಗುರವನ್ನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಹಾಗೂ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕತೆಯ ಗುರುತಾಗಿ ಸ್ವೀಕರಿಸಿರಿ. ಪಿತನ ಮತ್ತು ಸುತನ ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಆಮೆನ್. लग्न संस्कार स्वीकार करून त्यांच्या काजेरी बेसांत भितर सरल्यान त्या नव्या जोड्या बसवतो आणि सर्व काजारी जोड्या बसवतो आणि सगळ्या पवित्र सभेच्या संसाराच्या आणि आमच्या हरी एकल्याच्या गरजां बसवतो. आता आम्ही सर्गींच्या बापा लागीं मागया. मोगाळा बापा, देवान जोडलेलो लग्नाबान मनशांनी मडिना जावच्याक आनी ताची खुशी जारी करचे विशान खरी समजणी दिवच्या वावरान पोय सभेक आनी तिच्या मनियाऱ्यांक तुज्या पवित्र आत्म्याची मजत आनी ससाय फाव कर म्हूण मागता हांव. लग्न संसाराच्या प्रयतेन आणि शाश्वतपणा विरोधी जायती कानून उब जाल्या. आमच्या राष्ट्रांत लग्नाचे पवित्रपण राखून काजारी जोड्यांक बरी समजणी दिवंक आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांक आशिर्वादान आनी जन्मायन बोर म्हूण मागता. विविध कारणां लागून काजारी बेसांत
असमाधान उपजल्ल्या जोड्यांनी लग्न संस्कारा वेळी आपणे दिल्ल्या भाशेचो उडास काडन एकामेका सोडजोड करून माया मोगान जियोंक आनी आपले मिसो जारी करूंक वावरूंक तांकां कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. ह्या पवित्र लग्न बेसांत एकवटलेल्या दोगा काजारी जोड्यांनी तांणी दिल्ली बस अखेर पर्यंत सांबाळून एकामेका संगतपणांत आनी विश्वासीपणांत जियोवन माया मोगाची कुटुंबां बांदून हाडूंक तूं तांकां दराळ बेसांवांनी बर म्हूण मागता हांव. सांजुदाच्या पुंतळार येदोळ पर्यंत सामुहीक काजारांत लग्न जाल्ल्या सर जोड्यांचे उडास करतना तांचे लग्ना जिवीत नंदन कर आनी एकामेका दिल्ल्या उतर भाशे प्रमाणे आपलें जिवीत बांदून हाडूंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव. काजार जावं कुशीवरच्या चल्या चलयांक बरी जिणये सांगातीन फावो कर आनी बेगीनच ताणीं लग्ना बेसांत वांटेली जावं जिवीत जियोवचे देणे तांकां फावो कर म्हूण मागता हांव. थोडो वेळ आमच्या ह्या तेसांवाच्या दिसांच्या सर्व गरजांगाती तेसांव बसोत आमी मागया. सर्गींच्या बापा, तुजे मुखार आमी उक्त्यान ही थोडी मागणी दवरल्यान जायते आमच्या काळजाचे अत्रेक आसा ते सगळे तूं जाणाय. तुजो आशिर्वाद तुजे सवस्काय आमा समेस्तांक लाभय म्हण आमी मागता आसतना विशेष करून आयच्या दिसा सर्व काजारी जोड्यां बसोत आनी आयच्या दिसा ह्या देव मंदिरांत लग्ना बेसांत एकवटल्या दोगां जोड्यां बसोती आमी मागता. त्या सर्व काजारी जोड्यांक जिणी सरा पर्यंत जी कबलात बास तांणी काजाराच्या दिसा दिल्या ती जियोवंक सुखान दुखान पिडेन भलायकेन एकामेकाचो मोग करूंक गरजेचो आदार दी. आनी अशें तांणी एकामेका कडच्या मोगा मुखांतर तांणी आशिल्लें सर्व तांचो बरवोसो तीर कर म्हूण मागता. ही मागणी आमी तुका भेटयता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुका दिवस नाव तुवें दिल्ल्या देण्या
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. भोव मोगाळ बापा, तुवेंच लग्ना बेसाक थारायलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भावां आनी भयणी पासत जेजूच्या मीत मेन आसलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. आपल्या लग्ना बेसांत तुजे खुशेक मोगान पाळो दिवंक ह्या पती पत्नींक ह्या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाचे तुटान आसलेले गांठीन तूं एकठांयताय आनी ताचो पवित्र निर्मळ एकवट सफळ करून तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. केदे जाणवायेची मांडावळ तुजी, कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची. सैमान जल्मायली भुरगीं बरवशाची, सुंदर फुलां आमचे प्रथवेची. नव्या जल्मान पवित्र जावन ती जाता तुज्या वाडत्या कुटुंबाची. जेजूचे पोतिनेन माळलेली पृथ्वेर जेजूचो परमळ शिंबडायतली दमदमी शिंवती जायो आबोली. देखून सगळ्या दुतां भोगतां सांगाती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतरी एका स्थाळ्यान आमी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजें तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपसाता. उदेन दितावन आसतना ते पर्यंत तुका निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खाशा परस जातूं समयता साय. देखून बापा, खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात. पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उडासा करात.
बाबार्तासो गुट परगटुया बापा आमचे सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणासो ताच्या आनंद बरीत पुनः जिवनपणासो आनी सर्गा सडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात सोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रात्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूंक आनी अशें देवाचे माये भोव बगेम तमकार मरियेच्या तुज्या बगेम धरून दोतांच्या आनी वैभवी रक्त सत्संगच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसरून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळूं तांचे विनवणेचो आदर आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारान फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा लिओ 14 आमच्या बगेवन बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मणयाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पदचे संगती ह्या संवसारान वारसोरे तुजे पवित्र सभे बावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कनवळ्या बापा संवसाराक शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपासान तुज्या राजांत घे थंय आमी तुजी महिमा बगून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सडवंदराची आज्ञा मौनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन गावुया So
ಪ್ರೀತಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ಈಗ ವಧುವರರಿಗೋಸ್ಕರ ಒಂದು ವಿಶೇಷ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಇದೆ. ಈ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಮಾಡುವಾಗ ವಧುವರರು ಮನಕೂಲೂರಿತು ನೀವು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವುದು. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಎದ್ದು ನಿಂತೇ ಈ ದಂಪತಿಗಳಿಗೋಸ್ಕರ ಈ ಗಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಪವಿತ್ರ ಪಿತಾನೇ, ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತ ದೇವರೇ, ಸ್ತ್ರೀ ಪುರುಷರನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಹೋಲಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದವರೇ, ದಾಂಪತ್ಯ ಜೀವನಕ್ಕೆ ಬೇಕಾದ ಎಲ್ಲ ವರಗಳ ಚಿಲುಮೆಯೇ, ಇಂದು ತನ್ನ ಪತಿಯೊಡನೆ ವಿವಾಹ ಸಂಸ್ಕಾರದಲ್ಲಿ ಒಂದಾಗಿರುವ ಈ ವಧು ಸಂಗೀತ ಹಾಗೂ ಮರಿಯಳ ಪರವಾಗಿ ನಾವು ಮಾಡುವ ದೀನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆಯನ್ನು ಆಲಿಸಿರಿ. ನೀವು ಅನುಗ್ರಹಿಸುವ ದಾಂಪತ್ಯ ಪ್ರೇಮದಲ್ಲಿ ಇವರು ಆನಂದಿಸುವಂತೆ ಇವರಿಬ್ಬರನ್ನು ಸಮೃದ್ಧಿಯಾಗಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಿರಿ. ಇವರು ತಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳಿಂದ ಮನೆಯನ್ನು ಅಲಂಕರಿಸಿ ಧರ್ಮಸಭೆಯನ್ನು ವಿಸ್ತರಿಸಲಿ. ಕರ್ತರೇ, ಸಂತೋಷದಲ್ಲಿ ಇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಸ್ತುತಿಸಲಿ, ಸಂಕಟದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಆಶ್ರಯವನ್ನು ಹುಡುಕಲಿ, ಕೆಲಸ ಕಾರ್ಯದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ನೆರವು ಇವರಿಗೆ ಲಭಿಸಲಿ. ಕುಂದುಕೊರತೆಗಳಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಸಾನ್ನಿಧ್ಯವನ್ನು ಇವರು ಮರೆಯದಿರಲಿ. ಪ್ರಾರ್ಥನಾ ಕೂಟಗಳಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪೂಜಿಸಲಿ, ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ಸಾಕ್ಷಿಗಳಾಗಿರಲಿ. ಅಂತಿಮವಾಗಿ ಇವರು ವೃದ್ಧಾಪ್ಯವನ್ನು ಹೊಂದಿದಾಗ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರ ಸಮೇತ ಸ್ವರ್ಗ ಸಾಮ್ರಾಜ್ಯವನ್ನು ಸೇರಿ ನಿಮ್ಮ ಶಾಶ್ವತ ಆನಂದದಲ್ಲಿ ಭಾಗಿಯಾಗಲಿ. ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक शांती दिया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोवणे लाभली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगचनो आता क्रिस्त प्रसाद सेवचो पवित्र वेळ जावन आसा. 8 जाग्यांनी आमी हांगासर कुमगार बांदलेल्या तेगून घुसपट गोंदळ नासतना जे जाग्यार तुमी आसात खंयसर तुमकां लागसर जाता थंयसर तुमी हो पवित्र कुमगार सेवचो. तेगून कितेंच गडबड करची नाका. ಪ್ರಿಯರೇ, ಈಗ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದ ಸೇವಿಸುವ ಸಮಯ. ಇದು ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರಿಗೆ ಒಂದು ಸಂಸ್ಕಾರ. ಆದ ಕಾರಣ ಕಥೋಲಿಕ ಕ್ರೈಸ್ತರು ಮಾತ್ರ ಈ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ನನ್ನ ನಮ್ರ ವಿನಂತಿ. ಉಳಿದವರು ತಮ್ಮ ತಮ್ಮ ಸ್ಥಳಗಳಲ್ಲಿಯೇ ಕುಳಿತುಕೊಳ್ಳೋದು, ಅಲ್ಲಿಯೇ ನೀವು ಧ್ಯಾನಿಸೋದು. ಯಾರು ಕೂಡ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಲು ಮುಂದೆ ಬಾರದಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಕಳಕಳೆಯ ವಿನಂತಿ. ಇದು ಎಲ್ಲರೂ ಸಹಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ನಾನು ವಿನಂತಿಸುತ್ತೇನೆ. ತೆರಿಗೂ वॉलेंटियर्सांनी पदरापांक जे जाग्याक आपोवन व्हरूंक आसा त्या जाग्याक आपोवन व्हरचें आनी थंयसर शिस्त सांबाळून भक्तीपणान कुमगार वांटूंक कुमो करची. मोसो आद
वाचले Sagar Jesus tuka,
प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा जानवायेन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. विक्शन नेविल कुमार आनी संगीता, विल्फ्रेड आनी मारिया ह्या आमच्या भावां आनी भयणींच्या लग्न संस्कारा पासो तुका दिन वाचून हें मागणें आमी तुका विश्वासान करता. हें बलिदान जावं तांच्या नव्या बेसाचें बोळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंदांत एकठांयल्याय आनी एका उंड्यांत आनी एका पिवनांत दोशी केल्याय तांकां एका मोनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सुमेस्त आमी बसया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, परत एक पिटी सांजूदुता देवाक समर्पण केल्ल्या ह्या पवित्र थाळाक तुमकां सगळ्यांक मोगाचो स्वागत म्हणटा. आयचे दिसा हांगासर सामुहीक काजाराचो संभ्रम. 2 जोडी येदोळसो लग्ना बंदांत एकवटली. विल्फ्रेड आनी मारिया मनियम परेपेर गजेची, तशेंच विक्षांत डियाल्मेडा आनी संगीता पानीर पिरगजेची. तांकां दोगांय जोड्यांक, ह्या दोनी जोड्यांक हांगासर जमलेल्या तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फे प्रत्येक जाण आमचो मोन्सिंजर आमचो मॅक्सिम नोरोना मंगळूर DSचे विगा जेराल बाप तांचे तर्फे, बाप लॉरेन्स, बाप लिओ हांगासर हजरच्या सकयल धर्मीक भयण्या तर्फेन आनी सुमेस्तां तर्फेन हांव उल्हास पडयतां, अभिनंदन पडयतां. तुमच्या मुखल्या लग्न जिविताक सर बरें मागता. ह्या पवित्र थाळार सांजूदुता देवाक समर्पण केल्ल्या ह्या पवित्र थाळार तुमी लग्ना बंदांत एकवटल्यात, तर तसो सांजूदुता देव तुमकां सदांच राखोवन दी, सांबाळून दी. तुमच्या जिवितान उणें पडटना सुमया लागीं मागोवन सकयल संगती भरती करून दिवन तुमचें मुखलें जिवीत नंदन करून दी म्हणून ह्या वक्तां हांव आशेतां. प्रत्येक जावन आयचो प्रधान याजक जावन हे मिसाचें बलिदान भेटयलां. भोव अपूर्वसो संदेश आमकां दिला. मोग बरोवसो थीर करता, दृढ करता. ह्या विशयाचेर आमकां नियाळ करूंक मोग केल्या. तशेंच थोडो वेळ आराधना सोलोन व्हरनी आमकां मागोवंक प्रेरण दितले. आमच्या मंगळूर DSचे विगा जेराल मोन्सिंजर मॅक्सिम नोरोना बापाचो हांगासर जमलेल्या तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन हांव उपकार बावरतां. तांच्या बऱ्या मनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसावाचेर देवाची दराळ आशिर्वादां सांजूदुता देवाच्या मजतीन वाळोवन दी म्हणून तांकां सर बरें मागता. जोरान एक ताळयो दिवन पाद्रापाक आमी देव बरें करूं म्हणचें. तशेंच विल्फ्रेड आमचो न्हवरो, ताचो भाव बाप लॉरेन्स डिसोजा शिवमोगा DSचे याजक हांगासर आसात आनी तांच्या भावाचे रेस्पेक्ट तांणी ते केला. तांकांय तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू फादर. तशेंच ह्या संभ्रमान वांटेली जाल्ल्या तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमचेर हर एकल्याचेर हांव मागतां. आतां ह्या आयच्या दिसाच्या संभ्रमाक कुमोग केल्ल्या सैऱ्यांक वा दानीक मान करचो वेळ हांव उलो दितां. आमच्या मंगळूर DSचे विगा जेराल मोन्सिंजर मॅक्सिम नोरोना बापानी ह्यो मानाच्यो वाती वांटून आमचें उपकारी मोन ह्या आमच्या दानी थंय दाखयचे म्हणून. ₹30,000 दिवन आयच्या ह्या संभ्रमाक एका जोड्याचें पोशकपण घेतलां. भोव मोन्सिंजर लेस्ली शेनय आमचे भोव मोगाचे याजक चिलिंबी उर्वा तांणी ₹30,000 दिल्या. तांचो प्रत्येक जावन ह्या कडेन उपकार भावता. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. पॅट्सी विल्मा डिसोजा किन्निगोळी तांणी मुखार येवन मानाची वाद घेवची. वलेरियन आरान्ना किन्निगोळी जर तर ते नान तुमच्या कुटुंबाची कोणी आसा जाल्यार मुखार येवन मानाची वाद घेवची. एरन ग्लेन डिसोजा किन्निगोळी, विन्सेंट आनी लिडविन डिसोजा किन्निगोळी, सुधीर आनी आईना पिरेरा मंगळूर, तशेंच SVPचे सांदे SVP अध्यक्षिणीन मुखार येवन मानाची वाद घेवची. तशेंच इतर दानी
अल्फ्रेड लिडिया डिसोजा मँगलोर 5,000 रुपये, हेनरी जॉयस रेबेलो संपिगे 3,000 रुपये, लीना डिसोजा निडोडी 3,000 रुपये, नावना कमनी एकदानी किरेम 2,000 रुपये, विल्सन क्लॅरिस डिकॉस्टा नित्य दरवाडो 2,000 रुपये, लीना डिसोजा कम्माजे 1,000 रुपये, मॅग्दलिन डिसोजा सुरतगाली 1,000 रुपये, तेरेजा डिमेलो आणि कुटाम 50 रुपये किरेम. तसेच आईच्या दिसाचे बँड स्पॉन्सर केला फ्रेडरिक आयरिन सिक्वेर आणि कुटाम किन्नेगोळी 12,000 रुपये तांणी दिल्यात. तांचोय प्रत्येक उपकार भावता तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तांकांय मुखार येवन मानाची वाद घेवची. आतां मुर्दोम आयचे दिसाचे मेलिटा फेर्नांडीस निडोडी, सिरिल रोड्रिगस आणि कुटाम कटील, डोनाल्ड मिरांदा मुंबई, ग्रेगरी मेरी डिसोजा किरेम, लिओ मेंडोन्सा किरेम आणि मुखार येवन मानाची वाती घेवचे. तशेंच आयच्या दिसा जेवणागे कुमो केला नाव नाकामने एकदांनी पवित्र काळजावडो आणि आग्नेस पिंटो कारकड तांणी मुखार येवन मानाची वात घेवची. विविध रितींनी बरें मोन दाखयल्ल्या दान दिल्ल्या कुमो केल्ल्या तुमचो सर्वांचो उपकार भावता. तुमकां सर्वांक परत हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाची विस्तार आशिर्वादां सांजूद उतात देवाच्या मजतीन तुमच्या जिवितांत तुमच्या कुटुंबांत वाळून दी म्हणून हांव निरंतरी मागतां. वाती वांटल्या मोन्सिंजर बापानो तुमकांय देव बरें करूं. आतां आमी सगळ्यां दिवी घालया सांजूद उतात देवाच्या मानाक नवेन आमी सोलोवन व्हरया. पात्रोन सांजुता देवा आमचे पासत विनंती कर. पात्रोन सांजुता देवा आमचे पासत विनंती कर. पात्रोन सांजुता देवा आमचे पासत विनंती कर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. भाऊ बहिणीनो सर्गी सोमचो मोगाळ बाप आमचे मागणे आयकता. बगेव जुता देव सर्गा राजान जेजूच्या जिवानपणाच्या महिमेत असून आमचे वचोत विनंती करता. सांजूदता देवानी सान भक्त प्रत्येक जण मोरी आमची सर्गींची माय आमचे मजतींचे जो आमच्या एकमात्र मध्यस्थ मारिपात आता आम्ही सांगता मागया. सुमयान जेजो क्रिस्ता तो आमचो मध्यस्थ आणि देवाच्या घराण्याचो वडभाव तुका आमी आमचे मागणे भेटयता. तुका आनी धर्मदत्त जोदता देवाक असलेल्या प्रत्येक इश्टागा दिसा आमी उगडास करता. बगेवंता देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचे मागणे मेळयता. हे जेजो मनशाच्या कुटुंबांतय तुवें दाखोवच्या परमीत मोगा खातीर आमी तुका दिन वसता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणे आमी लागशिल्ल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा बापा निरंतरी वगळाप लाभता आणि सुमेश मनी देवाक मानवता. जेजू आमच्या भावार्थ उदेशी तू आता करोस आमचे मध्ये आसाय म्हण आमी सत म्हणता. तुझ्या पवित्र आत्म्यावर आमचे देई देवाचो आनी पेल्याचो खरो मोग वाडे. आता आमी बगेवन जुता देवाच्या विनवणेन तुझे मारी पादुबाच्यो गरजो आनी आत्रे तुझ्या दैवीक कुशेप्रमाणे तूं जारी करतलोय म्हण आमी बरवसता. ये जेजूच्या भोव पवित्र आनी उदार काळजा सर आमचे पातयेनी आमी तुजे थंय दवरता. तुका जाव महिमा मान आनी वगळा सदां सर्वदा आमेन. सांजूदता देवाक विशेष मागणे. या संवसारे जेजो सैरो आनी धर्म जावन असलेल्या बगेव जुता देवा या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ. जेजो सोडवंदार सोम वाळ मोग तूं जाणा जाल्लोय तसो सोडवणेची सुवार्थ तुवें पयस असलेल्या लोकांक गजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशाकुळाच्या मोगान भरून तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आनी अशी ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टाका दिसो बांद तुवें स्थिर केलोय. बरीच कश्ट अडचणींनी संपोवन निराशेच्या परिस्थितीन असलेल्यांचो तूं केरिती शारुती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बर वचून ही म्हजी गरजान हांव तुज्या पुनशेता पातयेनीन आयलां. एक घडी आमी दिंबेर वा उबे रावन आसलेल्या कडेन आमचे दोळे धांपया. सक्कड आमची मागणी ते सवां जे कितें घेवन आज ह्या पवित्र थळार आमी सरपडल्या. सांजूदता देव ताच्या मजतीन असाध्य असलें सक्कड साध्य करता म्हणली ती आमची पातयेनी जावन आसा. त्या व्हडा पातयेनीन बावार्थान बरवशान ह्या घडी आमची सक्कड मागणी सांजूदता देव मारिपाक सुमयेच्या पांयां तळ आमी समर्पण करून आमी मागया मोगाचें.
प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. आमच्या कुटुंबांतल्या हरी एक कासांनी असो ह्या घडी आमी मतीक उडास काडया. गांवांत परगांवांत आसली आमची भावंडां, आमची भुरगीं बाळां, आमची युवासनां, आमची काजारी जोडी, आमची मालगडी, प्रायवंतां, पिडेस्त भावंडां, सबाजन आमच्या कुटुंबांनी मोगाची पिडेस्त आसात. हरी एकल्या सो ह्या घडी मतीक उडासा काडया. सोमयाच्या पांयां तळा सांजूद देवाच्या मजतीन तांकां समर्पण करया. परगांवांत आसलेल्या आमच्या भावंडांक तांच्या वावरा थळार सुमी राखून दी, सांबाळून दी, बोळबोलायकी मतीक समाधान बरेंपण तांकां दिवन दी, सदांच तांची जतन करून दी, तांच्या वावरान तांकां यशस्वी लाभोवन दी आनी तांच्या कामाची भद्रती तांकां लाभोवन दी म्हणून आमी विशेष तरान मागया. आमचे कडेन कोणें मागोवंक सांगलां, कोणा मागता म्हणून आमी बसयलां, त्या भावंडां सोय उडासकान तांचे खातीर आमी विशेष तरान मागया. मोगाचें आमच्या सगळ्या मंगळूर DSA खातीर आमी मागया. आमच्या गोवळी बापां खातीर, निवृत्त गोवळी बापां खातीर, आमच्या विघा जराला बापां खातीर, आमच्या सकड याजकां खातीर, धार्मीक भाव भयणी खातीर, लायक भावार्थ्यां खातीर, आख्या आमच्या मंगळुरी पवित्र सभे खातीर आमी मागया. मोगाचें गांवांत परगांवांत आमचे सबाजन दानी आसात. आयच्या संभ्रमाक आनी ह्या सगळ्या ह्या वार्षिक परबे वेळार सबाजनांनी बरें मन दाखयलां, विविध रितींनी आदार दिला, दान दिलां, सेवा दिल्या, कुमोक केल्या. ह्या सकड दानी खातीर, बऱ्या मनाच्या मनशां खातीर एक घडीभर आमी मागया. मोगाचें सोमी सदांच तांकां राखून दी, दराळ मापान तांचेर आशिर्वाद वचून दी, बरोवन ओमतोच्या मापान तांच्या बऱ्या मनाक लाभोवन दी म्हणून तांचे खातीर आमी मागतना सांजूद देव ह्या सकड दानी खातीर विशेष तरान मजत विनंती करून दी म्हणून आमी मागया. ह्या पवित्र थळाक येवच्या सकड भक्तीकां खातीर, तांच्या तेसावां खातीर आमी मागया. मोगाचें आनी आज ह्या पवित्र थळार ह्या लग्ना बेसांत एकवटलेल्या ह्या दोनी जोड्यां खातीर, विल्फ्रेड आनी संगीता खातीर, तशेंच मारिया आनी आमच्या बाबा खातीर आमी विशेष तरान, विक्षांता खातीर आमी विशेष तरान मागया. ह्या दोनी जोड्यांक सोमी आशिर्वादांनी भरून दी, मोरा पर्यंत तांकां सांगाता दवरून दी, तांचे जिवितांत सदांच सोमी आदार दिवन दी म्हणून तांचे खातीर आमी विशेष तरान मागया. मोगाचें हांगासर आसलेल्या हरी एकल्या खातीर आमी मागया. आज आमी प्रत्येक जावन ह्या नोवेनाच्या 3ऱ्या दिसा काजारी जोड्यां खातीर मागता. सकड काजारी जोड्यांक सोमयाच्या पांयां तळा आमी हाडया. तुम्ही तुमच्या दादल्यांचो स्त्रियांचो उडास काडा, एकामेका खातीर मागा. तुमच्या कुटुंबांत तुमचे दादले स्त्रियो देवादीन जाल्यार तांच्या आत्म्याक शांती मागा. मोगाचें प्रत्येक जावन एकामेका खातीर मागा. सोमी सदांच तुमकां सांगाता दवरून दी, सर आशिर्वादां तुमच्या जिवितान वाळोवन दीत म्हणून मागा. आनी कितें तुमकां वैयक्तीक तरान जे कितें मागणी तुमच्या काळजा मनांत आसा ती सकड सोमयाच्या पांयां तळा सांजूद देवाच्या मजतीन एक घडीभर समर्पण करून मागा. म्हज्या मथीर काळो कान्न, म्हजो भावार्थ दंडलोंग पेसारच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरी, तूं तुज्या अपोस्तली पदवेन पयस धांवडे. हे वर्त्या सांता म्हज्या काळजाचे गुंडायत हांव तुका उलो मारता. आशा संडल्या बरोबर वसुदेवचे केरी देणे देवान तुका दिला. म्हजे जिणयेचे कांटे गुंटे म्हज्या काळजाची खोर्सां हांव तुका भेटयता. तुज्या मोवाळ माईपासी नांवातगी तूं म्हाका मोगान आदर्सून सुदारसून वर. हांवें वडापातेनी तुजे कडेन मागलो उपकार म्हाका जोन दे. अशें आमच्या सोमया जेजूचे महिमे वन्ना तुजे मजतीन अदीक आनी अदीक परगटलेलें जावं. आमीन. एक घडी बरो ह्या पवित्र थळाक आयिल्ल्या मारिपाक आमकां लाभलेल्या सकड बऱ्यापणा खातीर दनिया देवाक अर्गां दितना सांजूद देवाक पात्रोन सांज जावन दिल्ल्या दनिया देवाक आमी अर्गां दिवया. एक घडी दोळे धांपया, देवाचो उपकार आमी आठोवया. दनिया देवाक आमी अर्गां दिवया. हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू म्हज्या काळजा. हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू, हांव अर्गां दिता जेजू काळजा. ह्या दोन जोड्यांक ह्या पवित्र तळार आयच्या दिसा ह्या लग्ना बांदान एकवटचें भाग दिल्ल्याक सगळी सेरेमनी भोव अपूर्वेन जावच्या देवान वतल्या आशिर्वादां केल्ल्या बरेपणाक सगळ्यांचे पयन बऱ्यान जावं बरें करून तांकां आपोवन हाडलेल्या खातीर दनिया देवाक आमी अर्गां दिवया. हांव होगळाप दिता जेजू, हांव होगळाप दिता जेजू, हांव होगळाप दिता जेजू म्हज्या काळजा. हांव होगळाप दिता जेजू,
हांव होगळां दिता जेजू, हांव होगळां दिता जेजू काळजा. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या पिडेस्त भावना बसो देवा लागी आमी विश्वासान मागया. सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनवरांतली निवार. सर्वेस्परा पिडेस्त जाल्यार आमच्या भाव भयणीचे कश्ट हाळू कर. सर्वेस्परा पिडेस्तांची सेवा करच्या समर्पीत जाल्ल्या धाकट्यांक, नर्सांक आनी सेवकांक पाव. सर्वेस्परा सकट पिडेस्तांत ताळण्या आनी पातकांतली निवार. सर्वेस्परा तुझ्या मुनियारेनी हात दवरच्या पिडेस्तांक जिविताची भरती भलायकी आनी कुडी आत्म्याची गटाई दी. सर्गीच्या बापाईच्या दिसा आमी आयकल्ले आमच्या भाव भयणीची सत्य संवाद जारी कर. संजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणेंत आनी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फावो कर म्हूण आमी मागता. सर्गीच्या बापा आमच्या लागीं प्रत्येक मागणी विचारले न्ही त्या सवा आमी तुका समर्पण दिता. तुजी खुशी वयता ती सत्य संवाद तूं जारी कर म्हूण आमी मागता. मोगळा बापा गांवांत तशें परगांवांत पावो तें काम नासतना कश्टांच्या सर तुज्या भुरग्यांची खाकूत कर, तांकां बरें काम फावो कर, तांचे जिवीत नंदन कर म्हूण आमी मागता. दयाळ बापा पावो ते जिणे सांगाती मेळनासतना कश्टांच्या सर आमच्या भाव भयणीचे तुजी दाय दाखय, तांकां बरे जिणे सांगातीन मेळोन बरें कुटुंब जिवीत जियोवचें देणे फावो कर म्हूण आमी मागता. सर्वेस्परा भुरग्याचे देणे आशेतल्या सर काजारी जोड्यांची बिरमत पाव, तांच्या काजारी जिविताचे मोगाचें फळ भुरग्याचें देणे तांकां फावो कर, तांचो संतोष चडय आनी वाडय म्हूण आमी मागता. सर्वेस्परा सकड खासदारी जोड्यांक तुज्या पांयां तळा समर्पण करता, तांकां बळ भलायकी दी, मोतीक समाधान संतोष दी. सदांच तांणी केल्लें समर्पण मतींत उडात दवन मरा पर्यंत मानान गौरवान विश्वासपणान जियो तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. सर्वेस्परांक सजमलेल्या हर एकल्यागे तुज्या पांयां तळा समर्पण करता. हर एकल्याचे तुजे विस्तार आशिर्वाद आवोत, बळ भलायकी, मतीक समाधान संतोष सकड बरेपण तांच्या आनी तांच्या कुटुंबात जिवितां तांकां फावो कर म्हूण आमी मागता. मुरये पिडेस्तांचे भलायके तुजी भुरगीं तुजी मजत मागता. आमची मागणी आयक. नमारणीये कागोदीचे माये नमन आमच्या जिवा आम्रदनी बरोवश्या तुका आमी मारता. आमी पदे सेवेची बाळका या दोगाच्या कोणांत आसता आस्कार उस्कासून आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे गांवचे दोळे आमचेर परते आनी ह्या पदेशा उपरांत तुजे गुजे सदीं पावल जेजू आमकां दाखय. ये दाळे मोगळे दुलोबी अवकारी मरिये पिडेस्तां बसोत मागणे आमचो उजवात आमच्या हृदयाचे दवरया. आमकां कितेंय पिडा आसा, कितेंय कश्ट दूख आसा, समस्या आसात, ह्या घडये त्रियेक देवाक मान करतना आमी मागया आमचे खातीर विशेश सोमयाची वा त्रियेक देवाची मजत काकोलत आमच्या कुडींत वालच्या खातीर आमी मागया. महिमा तुका सर पदवेदारा देवा बापा, कित्याक तूं तुज्या एकल्याच पुता जेजो क्रिस्ता आमकां सुडका सोडवून दिवच्या धाडलोय. महिमा तुका जेजो क्रिस्ता बापा जे एकल्याच पुता, कित्याक तूं आमचे अस्गत मनशा थंय घेवचे तितलो ल्हानवीक जालोय आनी आमची सर पिडा शिडा गूण करूंक तुवें खुशी वेली. महिमा तुका देव पवित्र आत्म्या बुजोवन धरा, कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळादीक पदवेन गूण करताय. प्रार्थुया दयाळ बापा, आत्मेच्या संकश्टांनी आनी मतीच्या वाकुडीच्या पिडेनी कश्टांच्या तुज्या साकरांनी साकरणीचे दाल दिश घाल. तुवें रसल्या नंगा नवो जीव दिवन जिवा बरीत कर. अशें पातकांतली नितळ जावन पिडेशिरेन लिंगून जावन वेगीन सदांनी भलायकी जोडच्या क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सोमयाचे नावी आमचो आदार सर्वेस्पो तुमचे सवय आसो. प्रार्थुया दयाळ सोमया बावर्तांच्या बुजोनदारा तुजी मीत मेहनतलेली दयाळाय आमी मागता. पिडेशिरेन कश्टांच्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण बडवे सदांच शांत समाधानान सांबाळून दीत. एकामेका सूख समजणी आनी मना भेद पयस करून एकामेका काळजातावन बोगसून जियेवंक तांकां तुजो आदार दी. आपल्या कश्टां वरवीं सुदारून तुजे दयेन तांकां आपूण बरीं जाल्या म्हूण भोगोवन दी. तूं दयाळ सोमी सदांच तांच्या सांगाता राव, तांची आदली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेन सदांच तुका अर्गां दिवन दीत. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पो देव तुमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोवन तो तुमकां मैपासान आनी खाकुलतेन वागोवं.
दुलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं. देवा सकलो स्पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्याक वैभवान बसला आनी आपले बसवणे प्रमाणे संवसार सरापर्यंत आमच्या संगाता आसा. तो तुमच्या सुमेर रावून तुमचें संरक्षण करूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावून तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या फाटल्यान तो रावूं आनी तुमची राखण करूं. देवा पवित्र आत्म्यान जेजूच्या सिसांक उजवाडान भरलें. तो तुमच्या देहाचें सर वायट बसपून उडोवं आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. आनी सर पदवेदार देवा आसो, बापा आसो आनी पुता आसो आनी पवित्र आत्म्या आसो, आशिर्वाद तुमचे देवो आनी तुमचे सगळे सदां आसो. मोगाच्यानो दिबेर सरावया. एक 10 मिनटां भर सक्रामेंताच्या आराधन आमी सोलोनवर सगळ्यां खातीर आनी प्रत्येक जावन आज लग्न जिवीत सुरवात केल्या ह्या दोनी जोड्यां खातीर आमी विशेश तरान मागतले. तर जेजूक आमचे मदें स्वागत करया आनी आमी गीत आमी गावया. भोव पवित्र सक्रामेंतांत हजार आसच्या जेजू आमी तुका आराधन करता, वंदिता तुका हर्सिता. तूं भोव व्हरतो देवाचो देव, रायांचो राय, सगळ्या मनशां असो रचणार आनी सांबाळणार आनी सोडवणदार. आमी तुजी किरकोळ रचना, आमी किरकोळ तरी तुवें आमकां सांडूंक नाय, बागार आमकां तुवें सोडवण दिल्याय. आमकां आमच्या किरकोळपणांतावन वयर काडल्याय. हांव तुमकां सेवक म्हणना, बगार इश्ट म्हणटा म्हूण तुवें आमकां तुजे इश्ट केल्याय. एकल्यान आपल्या इश्टा पासून आपलो असो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हूण दाखयल्या सांगल्या तुवें. खुर्सार तुजो असो जीव आमचे खातीर भेटोवन तूं आमचो खरो इश्ट म्हूण तुवें दाखयलाय. ह्या संदर्भी
तूं आमच्या काळजांत आयलाय. आज ह्या पुंथळार आमी सक्कड आयल्या तुजे ससाय मागोवंक. सर्व बरो सोहगडांच्या हाताक पावलेल्या वेळी ह्या पवित्र थळार सांजूद तुजो आदार मागोवन दिता म्हणल्या फातयेण्यान आमी आयल्या वाचता. आमची सगळी जिणी आमी तुजे मुखार दवरता. तुवें दिल्लें सर बरेंपण आमी वळखून घेता. तुका आमी विसरल्ल्या खातीर, तुजे तावन आमी पयस केल्ल्या खातीर, तुज्या खुशे प्रमाणे आमी जियेनातल्या खातीर तुजे लागचें बोगसाणें मागता. आनी परत ह्या थळार तावन आमी फाटीं आमच्या कुटुंबाक, आमच्या गांवाक, आमच्या दिसपट्ट्या जिविताक आनी कामाक वेता आसतना तुका घेवन वचोंक आमी आशेता. हर एक आमची मेळटा तूं सांबाळ म्हूण आमी मागोवंक आशेता. आमचेर, आमच्या मोगाच्या मनशांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर आनी विशेश करून आयच्या दीस सर्व काजळी जोड्यांचेर तुजो प्रत्येक आशिर्वाद आमी मागता. सोम्या तूं बोवरतो, तुवें सगळें रचलाय आनी सरसंगती तुवें आमचे खातीर रचून आमच्या ताब्यान दिल्याय. आनी देखून तुका आमी अर्गां आनी होगलाप दिता. आमचे जबाब सोम्या तुजें नांव हरसिल्लें जावं. सोम्या तुजें नांव हरसिल्लें जावं. सर्व तुज्या रचना मदें सोम्या तुजें नांव हरसिल्लें जावं. सर तुज्या जनांगा मदें सोम्या तुजें नांव हरसिल्लें जावं. तूं आमचो रचनार देखून सोम्या तुजें नांव हरसिल्लें जावं. तूं आमकां राखताय आनी सांबाळताय देखून सोम्या तुजें नांव हरसिल्लें जावं. तूं आमची काळजां मनां उजवाडाताय देखून सोम्या तुजें नांव हरसिल्लें जावं. आमकां तुवें विघ्न आनवरांतलें राखलाय देखून सोम्या तुजें नांव हरसिल्लें जावं. तूं आमचो बरवसो थीर करताय देखून सोम्या तुजें नांव हरसिल्लें जावं. तुजो आनी पेल्याचो मोग करूंक तूं शिकयताय देखून सोम्या तुजें नांव हरसिल्लें जावं. आमच्या जिवितांत जायतें तुवें बरेंपण केलाय देखून सोम्या तुजें नांव हरसिल्लें जावं. आनी सोम्या जेजू आमच्या हर एकल्या जिवानांत तुवें केल्लें वर्तें बरेंपण वळखून घेवन आमी तुका गितान अर्गां दिता. अर्गां तुका सोम्या, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आतां आनी ससना. तुवें म्हाका रोसलोय तुजो मोग करच्या, तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्या, तुवें म्हाका विसलोय सासन सुका पावच्या, तरी हांव फावो न्हय सोम्या, हांव फावो न्हय. अर्गां तुका सोम्या, अर्गां तुका धनिया, अर्गां तुका, अर्गां तुका आतां आनी ससना. सोम्या जेजू ह्या पुणशेताक आमी आयल्या तुजो आशिर्वाद घेवन वयच्याक, तुजी कृपा आमी जोडून घेवच्याक, तुज्या खुशे प्रमाणे आमी जिवीत मांडून हाडच्याक आनी आमच्या जिवितांत खरी क्रिस्तें जिवीत आमी जियोवच्याक. ह्या संदर्भी आमी सगळीं आमी आमकांच तुका समर्पिता. आमचे सवें, आमचे सरकंतुस्के, बेजाराय, संतोश, समाधान, भलायकी, पिडा, सलवणी, जीक, निराशा, बरवसो हें सगळें आमची बोगणां हें सगळें आमी तुका समर्पिता जेजू. सांगाता सर आमच्या मोगाच्या मनशांक तुका आमी समर्पण दिता. आमची वडिलां, मलगडी, आवय बापय, आमची काजारी सांगाती, आमचे याजक, आमचे दम भयणी, आमची भुरगीं, आमची युवजनां, नेणटी बाळशीं, आवयचे कुशींत आसचीन बाळशीं सगळ्यांक आमी तुका समर्पण दिता. समर्पित हांव सगळ्या पवित्र सभेक, पापसबिलियो, सरबिस्प, याजक, धार्मीक भाव भयणी तुका आमी समर्पित. आमची फिरगज, आमच्या फिरगजाची याजक आनी धार्मिकां, आमच्या फिरगजीची सगळीं कुटुंबां आनी लोक बाबरतांत आसलीं, बाबरतांत पयस केल्लीं सगळ्यांक आमी तुज्या नदरे मुखार हाडून येता आनी तुका समर्पण दिता. आनी ह्या संदर्भी सोम्या तुजो आशिर्वाद आमी घेवंक आशेता. सोम्या जेजू पवित्र स्नानांत आमी तुजीं जाल्या, बापाचीं भुरगीं जाल्या, पवित्र आत्म्याच्या कृपेन नवी रचना जाल्या.
जायते फावटी आमी आमच्या क्रिस्ती आपोवणेचें वर्तेपण विसरून तुजे तावन पयस केल्या देखून आमी तुजे लागचें बोगसाणें मागता परत आमी तुजे लागीं येवंक तुजे समें रावंक आमी आशेता तुजें आमकां आशिर्वाद दी तुज्या गोपान आमकां घे विशेश करून ह्या पुंतळाक आयिल्ल्या वेळा आमच्या मोतीक येतात आमचीं तेसांवां आमच्यो गरजो आमचें उणेंपण आमचे कश्ट पिडाशिडा आमचेच जागी आमी कांयच करूंक शकना म्हणलें वळखून घेता पूण तूं सक्कट तुजे वरी साध्य आसा म्हणलेंय आमी जाणा आमचो अस्कत बाबार्थ आमच्या बाबार्थाक बोळ दी सिसां बरी आमी मागता सडय आमचो बाबार्थ आनी सदांच बाबार्थान जियेवंक तूं आमकां फावो कर हे देवाडा सक्रामेंता गीत गावन समियाचो आशिर्वाद आमी जोडून घेवया प्रार्थुया ये सोम्या जेजू क्रिस्ता ह्या विचित्र साक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमी आमचे थंय बोगी सारको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर सो जियेताय रास करताय ससनाच्या ससना सोमेस्त आमी बसया मोगाच्यानो आतां निमाणें गीत जाल्लेंत 11:25 जालें निमाणें गीत जाल्लेंत सगळ्यांनी आमच्या गोल्डन सेंट जूड गोल्डन मेमोरियल हॉलाक वयचें थंयसर काजाराचो संभ्रम आसा आमचो MLC मानेस्त आई वंडी सोजा मुखेल सोयरो जावन येतलो ताका सन्मान आसा मागीर काजाराचें कार्य मागीर सगळ्यांक ददोशी जेवण आसा आज सार्वजनिक अन्न संतर्पणेचो दीस त्या देखून दरबस्त वा ददोशी जेवण तयार जाला त्या देखून सगळ्यांनी आयच्या दिसाच्या संभ्रमान वांटेली जावन जेवण करून वसा जाय म्हूण तुमचे लागीं उपकार मागचे त्या देखून निमाणें कंतार जाल्ल्यान गळाई करिनासतना हॉलाक वयचें थंयसर येताना तुमकां थंड पिवान दितात तें पियोवन तुमी वचून तुमची बसका घेवचें ताज्या उपरांत बँडाच्या सांगाता आयची जोडी आनी मुखेल सैरे हॉलाक प्रवेश जावन मोकलें कार्य आमी 10 मिनटां भितर चड गळाई करना 11:45 भितर हें कार्यक्रम आमी सुरवात करता त्या देखून वेळार वचून तुमची बसका घेवंक हांव तुमच्या लागीं उपकार मागता ಎಲ್ಲರಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿ ಈಗ ಕೊನೆಯ ಗೀತೆ ಆದ ನಂತರ ಎಲ್ಲರೂ ನಮ್ಮ ಸೈಂಟ್ ಜೂಡ್ ಗೋಲ್ಡನ್ ಮೆಮೋರಿಯಲ್ ಹಾಲಿಗೆ ಹೋಗಿ ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗುವಾಗ ನಿಮಗೆ
ಪಾನೀಯವನ್ನು ವಿತರಿಸುತ್ತಾರೆ. ಅದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ತದನಂತರ ನಿಮ್ಮ ಆಸನಗಳನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸುವುದು. 11:45 11:45 ನಾವು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಪ್ರಾರಂಭಿಸುತ್ತೇವೆ. ಆದ ಕಾರಣ ಎಲ್ಲರೂ ಆಚೆ ಈಚೆ ಎಲ್ಲಿ ತಿರುಗಾಡದೆ ಶಿಸ್ತಿನಿಂದ ಕುಳಿತುಕೊಂಡು ಸಹಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿಸುತ್ತೇನೆ. ಕುಡಿಯುವ ನೀರಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಹಾಲಲ್ಲಿ, ಇಲ್ಲಿ ಹೊರಗೆ ಗ್ರೌಂಡಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಇದೆ. ಮತ್ತು ಟಾಯ್ಲೆಟಿಗೆ ಯಾರಿಗೆ ಹೋಗಲಿಕ್ಕೆ ಬೇಕಿದ್ದಲ್ಲಿ ಈ ನಮ್ಮ ಮಿನಿ ಹಾಲು, ಈ ಬದಿಯಲ್ಲಿ ಟಾಯ್ಲೆಟ್ಗಳಿವೆ. ಹಾಗೂ ಗೋಲ್ಡನ್ ಮೆಮೋರಿಯಲ್ ಜುಬಿಲಿ ಹಾಲಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಟಾಯ್ಲೆಟ್ಗಳು ಅಲ್ಲಿ ಇವೆ. ಅದನ್ನು ಉಪಯೋಗಿಸುವುದು. ಎಲ್ಲರೂ ಎದ್ದು ನಿಂತು ನಿಮ್ಮ ಕೊನೆಯ ಗೀತೆಯನ್ನು ನಾವು ಹಾಡೋಣ. निमाणे गीत आमी विगाराच्या परवानगेन एक उतर उलोवंक हांव कशें व्हरता. पयल्यान पयलें सांजू ताद्देव पाक्षिकेरे हें DSCचें पुणशेत आनी हांगासर जावची भक्ती कार्यां आत्मीक कार्ये जायत्या लोकांक बरेपणाची. आनी ह्या महापर्वे संदर्भार ह्या नोव्हेंबराच्या दिसांनी आयच्या दिसा दोगां जोडी लग्ना बेसान एकवटल्यान तांकां आमी अभिनंदन पाठयता. विक्षान आनी संगीता विल्फ्रेडाने मारिया. तशेंच हांगासर सेवा देवींच्या सिस्टरांचो उपकार बावुरता. गोळी परिशद हुद्देदार सर्वांचो उपकार बावुरता आसतना सगळ्याक मार्गदर्शनाचे मनादी बाप अनिल आल्फ्रेड डिसोजा तांची आदली सेवा ही विशेश आमी वाखाणटा. आमच्या DSCंत कुटुंबा जिविता केंद्रांत कुटुंबाच्या बरेपणाक तांणी वावर केल्लो. आनी विशेष करून आमच्या मालगाडे याजकांक सांजूचे वाज घरांत तांणी दिल्ली सेवा सगळ्या पाद्र्यांक मस्त मना पसंदेची जाल्या. DSCक दिल्या तांच्या सेवेक आमी सदांच आभारी जावन आसा. तांचो आमचे बालगाडे पाद्र्याप आनी आमी सगळे सदांच उडासान दवरता. ताचे स्वयं बापलियो तांकां सहकार दिवन आदार दिवन आसा. तांकांय हांगासर तांणी तेमच्या सेवेक हांव बी साहेबाच्या तर्फेन, म्हज्या तर्फेन, DSC तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. साक्षी
सोमेस्तांग देव बरो दीस मागता ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಶುಭ ದಿನ. सांजूत फिरगज आणि पुणशेताच्या वार्षिक परबे संदर्भी आज हांगसर असं जाऊच्या सामूहिक काजराच्या संभ्रमाक जमलेल्या सर फिरगजगारांक आणि सांजुदाच्या भक्तिकांक ಮನಸ್ಸೋ ಗನಸ್ಸೋ ಬರೋ ಏವಕಾರ ಮಾಗ್ತಾ ಸಂತ ಜೂದರ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದ ವಾರ್ಷಿಕ ಹಬ್ಬದ ಸಂದರ್ಭಿ ಆಯೋಜಿಸಲಾದ ಈ ಸಾಮೂಹಿಕ ವಿವಾಹ ಸಂಭ್ರಮಕ್ಕೆ ನೆರೆದಿರುವ ಸರ್ವ ಗಣ್ಯರಿಗೂ ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೂ ಸಭಿಕರಿಗೂ ಹಾಗೂ ನನ್ನ ನೆಚ್ಚಿನ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರಿಗೆ ಪ್ರೀತಿಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ. मातेव अध्याय 19 वोळ 100 अशें म्हणटा देखून ह्या फुडें ती दोगांनय बगार एकच त्या पासून देवान जोडी केला ते मनीस मोडिना जावं. वय मोगाच्यानो पवित्र पुस्तकाच्या ह्या उतराच्या प्रेरणान आज 2 जोडी विल्फ्रेड आणि मरिया तशेंच विक्शन आणि संगीता लग्न बेसाच्या सक्रामेंतांत एक जाल्यांत आणि ती आतां आयती आसात ह्या सभास्थलाच्या दरवट्या लागीं मनाच्या सैऱ्यां बराबर भितर सरून ही वेदी सोबोंक. ಪ್ರೀತಿಯ ಪರಿಮಳದಿಂದ ತುಂಬಿದ ಈ ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಮಾನ್ಯ ಅತಿಥಿಗಳು ಹಾಗೂ ವರವಧುಗಳನ್ನು ವೇದಿಕೆಗೆ ಆಹ್ವಾನಿಸುತ್ತೇನೆ. ಸಂತೋಷದ ಚಪ್ಪಾಳೆಯೊಂದಿಗೆ ಸ್ವಾಗತಿಸುವ. आता बँडाच्या नादान तुमच्या ताळयांच्या आवाजान पुढे सरतात दोन्ही जोडी मनाच्या सैऱ्यां बराबर. ವೇದಿಕೆಗೆ ಆಗಮಿಸಿರುವ ಈ ದಿನದ ಸ್ಟಾರ್ ಕಪಲ್ಸ್ ವಿಲ್ಫ್ರೆಡ್ ಮತ್ತು ಮರಿಯಾ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ತಮ್ಮ ಕೈಯನ್ನು ಬೀಸುತ್ತಾ ಹಾಯ್ ಎಂದು ಹೇಳಿ. ಅದೇ ರೀತಿ ನಮ್ಮೊಂದು ಜೋಡಿ ಇದೆ ವಿಕ್ಸನ್ ಹಾಗೂ ಸಂಗೀತ. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಿಮ್ಮ ಪರಿಚಯವನ್ನ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ. ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆಯ ಪಯಣವು ಇಂದಿನಂತೆಯೇ ಬಣ್ಣವಾಗಿರಲಿ ಎಂದು ಜೋರಾಗಿ ಎಲ್ಲರೂ ಚಪ್ಪಾಳೆ ತಟ್ಟುತ್ತಾ ಅವರನ್ನು ಅಭಿನಂದಿಸೋಣ. आता हांव विनंती करता फिरगज गवळी परिशद उपाध्यक्षीन आणि कार्यदर्शी श्री सुनील मोरस मनाच्या सैऱ्यांक वेदीक आपोवन हाडच्याक. आयच्या कार्याचे मुखेल सैरे जावन MLC मनीस आयवन डिसोजा, मनाचे सैरे आसात शिवमोगा DSCचे यासक मनदीक बाप लॉरेन्स डिसोजा, आमचे फिरगज विगार मनदीक बाप अनिल आल्फ्रेड डिसोजा, आमचे वस्ते यासक मनदीक बाप लिओ वेगस, SVP अध्यक्षीन श्रीमती मार्गरेट सल्डाना, तशेंच गवळी परिशद उपाध्यक्ष आणि कार्यदर्शी तुम्ही मुखार येवन वेदिराजची बसका स्वीकार करची. सर्वांनी जोरादारान स्वागत करचो.
मनाच्या सैर्याने बसका स्वीकार करची. ಎಲ್ಲರೂ दिक्कुळीಕೊಳ್ಳುವುದು. मोगाची 4 उतरां येवकाराची जाता तामकां काळजाक लागशिली. आतां मनाच्या सैर्यांक तशेंच हांगासर जमलेल्या सोमेस्तांक स्वागत करूंक फुडें येता गौलीक परिषद उपाध्यक्षीन ಶ್ರೀಮತಿ ಶೈಲಾ ಡಿಸೋಜಾ. ಅತಿಥಿ ದೇವೋ ಭವ ಎಂದಂತೆ ಸಂಭ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿರುವ ಎಲ್ಲರನ್ನೂ ತಮ್ಮ ನಲ್ಮೆಯ ಮಾತುಗಳಿಂದ ಸ್ವಾಗತಿಸಲು ಮುಂಬರುತ್ತಿದ್ದಾರೆ ಶ್ರೀಮತಿ ಶೈಲಾ ಇವರು. मोगचनो देव बरो दनपर मागता तुमकां समेजता. आज आमकां सर्वांक भोव व्हडतो संतोषाचो दीस. सांजू तत्देवाच्या पूर्ण शेतांत लंगर संभ्रमाच्या ह्या सुंदर कार्याक हाजीर आशिल्ल्या तुमकां सर्वांक मोगान स्वागत करूंक हांव खुशी व्हरता. आज आमी हांगासर 21व्या वर्साच्या सामी काजाराचो संभ्रम आचरण करच्या संदर्भी आज हांगासर 2 जोडी लग्ना बेसान एकवटल्यान ह्या कार्याक हजर जाल्ल्या तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत सुस्वागत. आयचे हे कार्य बऱ्यान जावच्या खातीर कार्याचे अध्यक्ष जावन आसन आमकां आदर दिवच्या सदांच सुडसुडीत मोवाळी सर्वांच्या गरजा पावोवचे दुबळ्या दुखट्या ते सदांच हुस्को दाखोवचो आमचो मोगाळ सांजू पिरगजीचो पुणशेताचो डिरेक्टर मानादी बाप अनिल आल्फ्रेड डिसोज बापानो तुमकां हांव हांगासर जमलेल्या सर्वांच्या नांवी गानाचो आनी मनाचो येवकार मागता. हांकां फुलां दिवन स्वागत करूं मुखार येता श्रीमती सुनीता रोड्रिगज. आयच्या ह्या कार्याचे मुखेल सैरे जावन आमचे मदें हजर आसात समाजाच्या बरेपणा खातीर वावुरचे आमच्या विधान परिशदेचे सदस्य मानेस्त MLC आयवन डिसोजा. तुमकां हांगासर जमलेल्या सर्व चर्पेन हांव मोगाचो येवकार मागता. हांकां पिरगज बिगर बाप्पांनी फुलां दिवन स्वागत करचें म्हूण हांव विनंती करता. आयच्या ह्या कार्याक आमच्या मदें हजर आसात आमच्या आयच्या दिसाच्या नवऱ्याचो काशा भाऊ शिवमोगा देसीचो विगार मानादीक बाप लॉरेन्स डिसोजा. तुमकां विगार बापानो हांगासर आमच्या पिरगज पक्षीकेरे पिरगज तर्फेन हांव मोगाचो येवकार मागता. तांकां मानेस्त सुनील मोरासान फुलां दिवन स्वागत करचें. सदांच आमच्या गरजा पावोवचे हास्कुऱ्या मुखामळांनी विघराच्या कामाक पाठिंबो दिवच्या आमचा याजाक मानादीक बाप लिओ वेगस बापानो तुमकां हांगासर जमलेल्या सर्वांचे नांवी हांव मोगाचो येवकार मागता. हांकां श्रीमती प्रेसी पिंटोनो फुलां दिवन स्वागत करचें. पिरगजीच्या तशेंच सभार कार्यांनी विकाराक हाताक हात दिवन सांगात दिवच्या आमच्या गवळी परिषदेचो कार्यदर्शी मानेस्त सुनील मोराज तुमकां हांव हांगासर ह्या कार्याक मोगाचो येवकार मागता. तांकां श्रीमती मोनिका डिसोन फुलां दिवन स्वागत करचें. बेदिराच्या सामिशन पावल सभेची अध्यक्षीन भयण मार्गरेट सल्डाना आनी तशेंच श्री संघटनेची अध्यक्ष भयण श्रीमती सोशिया पिंटो तुमकां हांगासर जमलेल्या सर्वांचे नांवी मोगाचो येवकार मागता. तांकां मानेस्त सुनील मोरासान उलोवप दिवन स्वागत करचें. ಆತ್ಮೀಯರೇ, ನಮ್ಮ ಇಂದಿನ ಸಂಭ್ರಮದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಮಾಡಲು ತುಂಬ ಸಂತೋಷ ಪಡುತ್ತೇನೆ. ನಮ್ಮ ಪಕ್ಷಿಕೆರೆ ಸಂತ ಜೂದರ ದೇವಾಲಯ ಹಾಗೂ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದ ವಾರ್ಷಿಕ ಮಹೋತ್ಸವದ ಅಂಗವಾಗಿ
ಇಂದು ನಾವು ನೆರವೇರಿಸುವ ಸಾಮೂಹಿಕ ವಿವಾಹವು 21ನೇ ವರ್ಷ ಪೂರೈಸುತ್ತದೆ. ಈ ಸಂಭ್ರಮದಲ್ಲಿ ಭಾಗಿಯಾಗಲು ಆಗಮಿಸಿದ ನೂತನ ವಧುವರರ ಕುಟುಂಬ ಹಾಗೂ ಬಂಧು ಬಳಗದವರಿಗೂ, ಪತ್ರಕರ್ತರಿಗೂ, ಮಾಧ್ಯಮ ವರ್ಗದವರಿಗೂ, ದೂರದ ಊರಿಂದ ಬರುವ ಎಲ್ಲ ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೂ, ನಮ್ಮ ನೆರೆಹೊರೆಯ ಸಮಸ್ತ ಬಾಂಧವರಿಗೂ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸುತ್ತೇನೆ. ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಉಪಸ್ಥಿತಿರುವ ಗಣ್ಯರಿಗೂ ಹಾಗೂ ಮುಂಭಾಗದಲ್ಲಿ ಆಸೀನರಾಗಿರುವ ಎಲ್ಲ ಯಾತ್ರಿಕರಿಗೂ ಆತ್ಮೀಯ ಗೌರವಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ ಎಂದು ಹೇಳುತ್ತಾ ನನ್ನೆರಡು ಮಾತನ್ನು ಮುಗಿಸುತ್ತೇನೆ. ಸರ್ವರನ್ನು ಪ್ರೀತಿಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತಿಸಿದ ಶ್ರೀಮತಿ ಶೈಲಾ, ನಿಮಗೂ ಆತ್ಮೀಯ ಸ್ವಾಗತ. आता पानपडूत कसो सांप्रदायिक स्वागत दितात गवळी परिषद उपाध्यक्षीण आणि कार्यदर्शी. बेजिरसल्या मोगाच्या मानांच्या सैर्यांक आणि हजरसच्या सर आमच्या भक्तिकांक पानपड उदा दिवन हांव आयच्या कार्याक मोगाचो स्वागत मागता. सर्वांक पानपडूत कसो स्वागत दिल्ल्या गवळी परिषद उपाध्यक्षीण आणि कार्यदर्शी तुमकां देव बरें करूं. ಸಾಧನೆಯ ಮೆಟ್ಟಲೇರಲು ಸತತ ಪ್ರಯತ್ನದಿಂದ ಮಾತ್ರ ಸಾಧ್ಯ. ಜನಸೇವೆಯೇ ತಮ್ಮ ಧ್ಯೇಯವನ್ನಾಗಿಸಿಕೊಂಡಿರುವ ಸಮಾಜಮುಖಿ ನಾಯಕರು. ಉಡುಪಿ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಮುದರಂಗಡಿ ಮೂಲದವರು. ವಕೀಲರಾಗಿ ಸೇವೆ ಆರಂಭಿಸಿ ಸಾಮಾಜಿಕ ರಾಜಕೀಯ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಜನಪರ ಕೆಲಸಗಳ ಮೂಲಕ ಮೆಚ್ಚುಗೆ ಪಡೆದಿದ್ದಾರೆ. ಯುವ ಚಳವಳಿಯಿಂದ ನಾಯಕತ್ವ ತೋರಿಸಿದ ಇವರು ಕ್ರೈಸ್ತ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಸಮುದಾಯಗಳ ಹಿತಾಸಕ್ತಿಗಾಗಿ ಶ್ರಮಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಪ್ರಸ್ತುತ ಕರ್ನಾಟಕ ಪ್ರದೇಶ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸಮಿತಿ ವಕ್ತಾರರು, ಸದಸ್ಯರು, ಮಂಗಳೂರು ವಿಶ್ವವಿದ್ಯಾಲಯದ ಶೈಕ್ಷಣಿಕ ಮಂಡಳಿಯ ಸದಸ್ಯರು, ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲಾ ಭಾರತೀಯ ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಪಕ್ಷದ ಚುನಾವಣಾ ಸಮಿತಿಯ ಸಂಯೋಜಕರು ಆಗಿ ಕಾರ್ಯನಿರ್ವಹಿಸುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಮಂಗಳೂರು ಹಾಗೂ ಕರಾವಳಿ ಭಾಗದ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ, ನ್ಯಾಯ ಸಮಾನತೆ ಹೋರಾಟಗಳಲ್ಲಿ ಇವರ ಪಾತ್ರ ಮಹತ್ವದ. ನಮ್ಮ ಸಮಾರಂಭಕ್ಕೆ ಇಂತಹ ಪ್ರೇರಣಾದಾಯಕ ನಾಯಕರು ಆಗಮಿಸಿರುವುದು ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಹೆಮ್ಮೆಯ ವಿಷಯ. ಇದೀಗ ವೇದಿಕೆಯ ಮೇಲಿರಿಸಿದ ಆಸನದಲ್ಲಿ ಆಸೀನರಾಗಿ ಶ್ರೀಯುತ ಐವಾನ್ ಡಿಸೋಜಾ ಇವರಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. आता हांव विनंती करता गवळी परिषद कार्यदर्शी श्री सुनील मोरस, तुम्ही फुडें येवचें आनी मानपत्र वाचचें. सांजुदाची फिरगज आणि पुणशेत पक्षिकेरे ವಾರ್ಷಿಕ ಮಹಾಪರಬ್ 2025 कर्नाटक विधान परिषद हांचो सदो जावन दुसरे अवधेक विंचून आयिल्ल्या मानेस्त आयवान डिसोजा हांकां मोगान आनी अभिमान अर्पूचें सन्मानपत्र. मानेस्त आयवान डिसोजा निरंतर सदाना मुखांतर लोकांच्या गरजांनी पावोवन आपल्या मोवाळ स्वभावान, उतरावयल्या प्रभुत्वान आनी शैक्षणीक प्रभुत्वतेन आमच्या समुदायांतलो एक बलिश्ट लोकांमोगाळ मुखेली जावन तुमी सोबून आसात. ಆಗಸ್ಟ್ 10 ತಾರೀಕು 1965 तारखेर उडुपी जिल्लो मुदरंगडीच्या पिलर मायकोडीच्या देवादीन सिप्रियन आनी लिल्ली डिसोजा जोड्याक 5 प्रतिभान्वित भुरग्यां पैकी तिसरो जावन तुमी जल्मल्यात. प्राथमीक शिकप मुदरंगडी इगर्जे इस्कोलांत,
हायस्कूल शिकप शिरवांत संपवून मंगळुरांतलं पदव्युत्तर आणि कानून पदवी शिकप जोडलेले तुम्ही वकील वृत्ती सुरवातली मुखेलपणाचो उंचलो शेगूण ल्हानपणादावनच रक्तान घेवन आयिल्ल्या तुम्ही अवकाश मेळिल्ल्या संदर्भांनी वेगवेगळ्या संघ संस्थांनी हुद्दे आपणावन सेवा दिल्या. CYM मुदरंगडी घटकांत शिरवा वाराडो आणि CYM केंद्रीय अध्यक्ष जावन सेवेच्या मुखेलपणाक तुम्ही बुन्याद घाली. पिरगज गोळीक परिषदेचो सदो तशेंच उपाध्यक्ष जावन पिरगजेंत क्रिस्ती स्पिरितान सेवा दिली. कातोलीक सभा संघटनेचो कार्याळ संदो जावनय तुम्ही सेवा दिल्या. ल्हानपणादावनच मुखेलपणाचो गुण तुमकां आशिल्ल्यान मंगळूरच्या SDM कानून महाविद्यालयाचो विद्यार्थी संघाचो अध्यक्ष जावन मंगळूर युनिव्हर्सिटीच्या सर्व कॉलेजीच्या विद्यार्थी संघाचो खजनदार जाल्यात. फुडें मंगळूर युनिव्हर्सिटीचो सेनेट संदो आणि अध्यक्ष जावन युनिव्हर्सिटीन नेमक केल्ल्या वेगवेगळ्या समितीचें सुकाण घेवन तें समर्थ रितीन चलयलें. शिरवा वेवसायीक सहकार संस्थेचो निर्देशक आनी अध्यक्ष जावन कृषिकांचेर भोव चड मोग दाखयल्लो. तशेंच 1994 इस्वेंत वकील वृत्ती सुरू करून भोव कश्टांचें व्याज इत्यार्थ करच्यांत यशस्वी जडली. 2005 इस्वेंत पब्लीक नोटरी स्नान जोडलें. 2006 इस्वेंत कर्नाटक सरकारान तुमकां क्रिस्तांव लग्न नोंदवणेचो रजिस्ट्रार जावन नेमक केलो. 2003 इस्वेंत तावन आतां पर्यंत मंगळूर महानगर ऑटो चालक संघ हांचो अध्यक्ष जावन 2004 तावन आज पर्यंत दक्षिण कन्नड बस नौकऱ्यांचो संघाचो अध्यक्ष जावन टेम्पो चालकाचो संघ स्थापन करून स्थापक अध्यक्ष जावन आसात. दक्षिण कन्नडा बॉडी बिल्डर्स संघाचो अध्यक्ष जावन दक्षिण कन्नडा कार्मिक परिषद हांचो स्थापक अध्यक्ष जावन सेवा दिवन समाजाच्या दुबळ्या कामेल्यांच्या उदरगते खातीर स्पंदन करून जिणेक सरकारा जावन मेळचो सवलत्यो लाभचे बरी करून दुबळ्या दट्ट्यांचो इश्ट जाल्यात. 1983 इस्वेंत जनता पार्टीचो सामान्य कार्यकर्ते जावन राजकीय जिणेक पांय तेंकलो. मुखल्या दिसांनी मंडळ पंचायत ग्रामपंचायत चुनावण्यांनी स्पर्धा करून जीक जोडली. जिल्हा युवा जनता दळ अध्यक्ष जाल्यात. 1994 इस्वेंत विधानसभा चुनावणांत स्पर्धा करून थोड्याच वोटांनी सोलवल्यारी धैर्य साणीनासतना फुडें सरल्यात. तुमची संघटन चातुराय कृषिकां वयली काळजी मानून घेतल्या कर्नाटक सरकारान 1995 इस्वेंत राज्य गेरू अभिवृद्धी निगमाचो अध्यक्ष जावन विंचलो. 2004 इस्वेंत काँग्रेस पडत विंचून कॅम्पको संस्थेचो निर्देशक जाल्यात. दुसरे फावटी विधानसभा चुनावण्यांत स्पर्धा करून चलवलेली धैर्य साणीनासतना फुडें गेल्यात. निरंतर लोका सेवेंत जिवीत जरयल्ल्या तुमकां काँग्रेस पार्टीन विधान परिशदाचो संदो जावन विंचलो. विधान परिशदांत सद्या लोकां तर्फेन समर्थ रितीन वाद मांडून जापी दिवन जायती योजना अनुश्ठानाक हाडली. लोकां खातीर अभिवृद्धीच्या दिश्टीन काम करची इच्छाशक्त तुमकां आसा. तुमी एक अभिवृद्धीचो सपनयली सौर सपनां कार्यरुपाक हाडची तांकी तुमचे कडेन आसा. तुमच्या मार्गदर्शनान करावळी जिल्ल्यांनी जायती अभिवृद्धीची कामां जावन दीत. पोतीन डॉक्टर कविता आनी भुरगीं अनोला आनी आयोनी संगी सुखी कुटुंबां जिवीत जिवोवच्या तुमकां देव सदां राखून व्हरून दी. लांब आवकांनी बळ भलायकी फावो करून दी म्हूण मागोवन मोगान मानान आनी अभिमानान हें सन्मानपत्र अर्पित हांव. तुमचे थंय मोगा सभे विगार डिरेक्टर फिरगजाक उपाध्यक्ष कार्यदर्शी फिरगज गवळी परिशद आनी देवपूर प्रजा पक्षी केरे.
आता विनंती करता सन्मानाच्या सैर्यानी संगता मेळून मनीस आयवन डिसोजाक मान करच्याक. सोमेस्तांनी जोरान ताळयो पेटोवन तांकां अभिनंदन पाठोवचें. मान केल्ल्या सन्मानाच्या सैर्यांक तशेंच मान स्वीकार केल्ल्या मनीस आयवन डिसोजा तुमकां देव बरें करूं. ಗೌರವಪೂರ್ವಕ ಆತಿಥ್ಯವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿದ ಮಾನ್ಯರು ನಮ್ಮನ್ನು ಉದ್ದೇಶಿಸಿ ಹಿತನುಡಿಗಳನ್ನಾಡಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. ಈ ಒಂದು ಸುಂದರವಾದಂಥ ಸಮಾರಂಭದ ಎರಡು ಜೋಡಿ ತಮ್ಮ ಸಾಂಸಾರಿಕ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಇವತ್ತು ಒಬ್ಬರಿಂದ ಒಬ್ಬರಿಗೆ ಮಾತು ಕೊಟ್ಟು ಮದುವೆಯ ಈ ಸಮಾರಂಭದ ತಮ್ಮ ಸಂತೋಷವನ್ನು ಹಂಚಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಿರುವಂಥ ಈ ಸಂಬಂಧದ ವಧುವರರಿಗೆ ಮೊದಲನೇದಾಗಿ ನನ್ನ ಅಭಿನಂದನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಿ ಐ ಕಂಗ್ರ್ಯಾಚುಲೇಟ್ ಬೋತ್ ದಿ ಕಪಲ್ಸ್, ವಿಶ್ ಯು ಆಲ್ ದ ಬೆಸ್ಟ್ ಇನ್ ಯುವರ್ ಮ್ಯಾರಿಡ್ ಲೈಫ್. ಅದೇ ರೀತಿ ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನ ನಿರ್ದೇಶಕರು, ನನ್ನ ಆತ್ಮೀಯ ಮಿತ್ರರು ಆಗಿರುವಂಥ ಫಾದರ್ ಅನಿಲ್ ಅವರು ನನಗೆ ಫೋನ್ ಮಾಡಿ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಮಾಸ್ ಮ್ಯಾರೇಜ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ, ನೀವು ಬರಬೇಕು ಅಂತ ಕೇಳಿದರು. ನಾನು ಅವರು ಹೇಳಿದರೆ ನೋ ಅನ್ನಲಿಕ್ಕೆ ನನಗೆ ಆಗಲಿಲ್ಲ. ಅದಕ್ಕೆ ನಾನು ಇಮಿಡಿಯೇಟಾಗಿ ಹೇಳಿದೆ, ಎಸ್ ಫಾದರ್ ಐ ಆಮ್ ಕಮ್ಮಿಂಗ್ ಅಂತ. ಎಷ್ಟು ಒತ್ತಡ ಇದ್ದರೂ ಕೂಡ ನಾನು ಅವರ ಮಾತಿಗೆ ಮನ್ನಣೆ ಕೊಟ್ಟು ಅವರು ಹೇಳಿದ ಸಮಯಕ್ಕೆ ನಾನು ಈ ಒಂದು ಪಕ್ಷಿಗೆರೆ ಚರ್ಚಿಗೆ, ಇದೊಂದು ಶ್ರೈನ್ ಇದೆ, ಅನೇಕ ಅದ್ಭುತ ಕಾರ್ಯಗಳು ನಡೆಯುವಂಥ ಈ ಒಂದು ಪವಿತ್ರವಾದ ಸ್ಥಳದಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಬರಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟದಕ್ಕಾಗಿ ನಾನು ಫಾದರ್ ಅವರಿಗೆ ಅಭಿನಂದಿಸಿ ನನ್ನ ಧನ್ಯವಾದವನ್ನು ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಬಯಸ್ತೇನೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ನಮ್ಮ ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಡಯಾಸಿಸ್ನ ಧರ್ಮಗುರುಗಳು, ನಮ್ಮ ವಧುವವರ ಸಂಬಂಧಿಕರು ಕೂಡ, ಅವರ ಬ್ರದರ್, ಹಾಗಾಗಿ ಅವರು ಕೂಡ ಈ ಮದುವೆ ಸಮಾರಂಭದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಲು ಆಗಮಿಸಿದ್ದಾರೆ. ಅವರಿಗೆ ಕೂಡ ನಾನು ಅಭಿನಂದಿಸಿ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸ್ತೇನೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ಇನ್ನೋರ್ವ ಫಾದರು ಇಲ್ಲಿಯೇ ಅವರು ವಾಸವಾಗಿದ್ದುಕೊಂಡು ಸಮಾಜದ ಏಳಿಗೆಗಾಗಿ ದುಡಿತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಅವರಿಗೂ ಕೂಡ ನಾನು ಅಭಿನಂದಿಸ್ತೇನೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ನಮ್ಮ ಚರ್ಚಿನ ಪಾಲನಾ ಮಂಡಳಿಯ ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷರು, ಕಾರ್ಯದರ್ಶಿಗಳು ಮತ್ತು ಎಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಅದಕ್ಕೆ SVD ಇದರ ಉಪಾಧ್ಯಕ್ಷರು ಅಥವಾ ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಮತ್ತು ಅವರು ಕೂಡ ಉಪಸ್ಥಿತರಿದ್ದಾರೆ. ಅವರಿಗೆ ಕೂಡ ನಾನು ಅಭಿನಂದನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಬಯಸ್ತೇನೆ. ಇಷ್ಟು ದೊಡ್ಡ ಸಂಖ್ಯೆಯಲ್ಲಿ
ಮದುವೆಗೆ ಆಗಮಿಸ್ತೀರಿ. ಶಿವಮೊಗ್ಗದವರು ಭಾಳ ಜನ ಅಲ್ಲಿ ನನಗೆ ದೂರಲ್ಲಿ ಕಾಣ್ತಾರೆ, ದೂರ ದೂರದ ಊರು, ಮತ್ತು ಈಚೆ ಕಾಸರಗೋಡಿಂದಲೂ ಭಾಳಷ್ಟು ಜನ ಬಂದಿದ್ದೀರಿ. ಹಾಗಾಗಿ ನಾನು ನನ್ನ ಭಾಷಣವನ್ನು ಕನ್ನಡದಲ್ಲೇ ಮಾತಾಡ್ತೇನೆ. तुमका पहिले सुवातेर सर्वांक हांव ह्या संदर्भार म्हाका आपोवन हांगासर मुखार बसोवन म्हाका सन्मान करतात म्हणून पत्रांत सांगलें जाल्यार हांव आनीक इल्लो लेट येता आसलो, लास्टाक येवन उलोवन वता आसलो. सन्मान केला काल्याकी म्हळ्यार हांवें समाजाक चड आनीकय काम करीचें म्हणल्या उद्देशान तांणी केला. आनी हांव दुसरे फावटी कर्नाटका विधान परिशदेचो सांदो जावन विधानसभेत हांव विधान परिशदाक MLAनी वोट घालून म्हाका चुनायत केला. म्हजो उद्देश जावन आसा इतलोच, समाजांत आमच्या समुदायाक कालय अन्याय जायत जाल्यार तोंदरे आयिल्ल्या संदर्भार हांवें तुमच्या खातीर झुजाचें म्हणल्या कारणा खातीर म्हाका सरकारान म्हाका आमच्या पार्टीन हो एक अवकाश करून दिला. ते देखून हांव तुमकां सर्वांकी हांवें आज कालय रिप्रेझेंटेशन करचें जाल्यार तें म्हज्या समुदायाक फस्ट, मागीर दुसरें सुरू हांवें म्हज्या समुदाया खातीर हांवें उलोवंक जाय. हांव उलयना जाल्यार हांवें थंयसर विधान परिशदांत बसून कांय प्रयोजन ना. ते देखून म्हजी समाज ह्या ಕ್ರೈಸ್ತ ಸಮುದಾಯ ಇವತ್ತು ದೇಶದ ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ಹೋದಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಉತ್ತಮ ಸೇವೆಗಾಗಿ ಹೆಸರು ಗಳಿಸಿದೆ. ನಮ್ಮ ಸಮುದಾಯ ಇದು ಶಿಸ್ತುಬದ್ಧವಾದ ಸಮುದಾಯ. ಇವತ್ತು ಯಾವುದೇ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ನಾವು ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದರೂ ಕೂಡ, ಯಾವುದೇ ಕ್ಷೇತ್ರ ಕೊಟ್ಟರೂ ಕೂಡ ಆ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕವಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು, ಸಮಾಜದ ಕಾನೂನು ನಿಯಮಗಳನ್ನು ಪಾಲಿಸ್ತಕ್ಕಂಥ ಒಂದು ಸಮುದಾಯ ಇದ್ದರೆ ಅದು ಕ್ರೈಸ್ತ ಸಮುದಾಯ ಅಂತ ಹೇಳೋದ್ರಲ್ಲಿ ಎರಡನೇ ಮಾತಿಲ್ಲ. ಈ ದೇಶದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಸಂಖ್ಯೆ 2% ಅಥವಾ ಎಲ್ಲರೂ ಸೇರಿದರೆ 3% ಇರ್ಬೋದು. ನಾವು ಉಳಿದ 97% ಜನರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಸೇವೆ ಅದು ಮಾದರಿಯಾಗಿದೆ ಅಂತ ನಾನು ನಿಮ್ಮ ಮುಖಾಂತರ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಬಯಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಕಾರಣ ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೂತಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಧರ್ಮಗುರುಗಳು, ಅವರ ಸೇವೆ, ಧರ್ಮ ಭಗಿನಿಯರ ಸೇವೆ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಸಮುದಾಯದ ಎಲ್ಲ ಒಟ್ಟಾರೆಯಾಗಿ ನಾವು ಮಾಡುವಂಥ ಸೇವೆ ಇತರ 97% ಜನರಿಗೆ 3% ಜನರ ಸೇವೆ ನಮ್ಮ ಸೇವೆ ಅವರಿಗಿಂತಲೂ ಮಿಗಿಲಾಗಿದ್ದು ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ದು ನಾನಲ್ಲ, ನಮ್ಮ ರಾಷ್ಟ್ರದ ರಾಷ್ಟ್ರಾಧ್ಯಕ್ಷರು ಆಗಿದ್ದ ಡಾಕ್ಟರ್ APJ ಅಬ್ದುಲ್ ಕಲಾಂ ಅವರು ಮಂಗಳೂರಿಗೆ 4th ಸೆಂಟಿನರಿಗೆ ಬಂದರು. ಆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಬಂದಾಗ ಅವರು ಹೇಳಿದರು, ಈ ದೇಶದಲ್ಲಿ ನಾನು ಮುಸಲ್ಮಾನ್ ಸಮುದಾಯಕ್ಕೆ ಸೇರಿದವನು, ನಾನು ಈ ದೇಶದ ರಾಷ್ಟ್ರಾಧ್ಯಕ್ಷ ಆಗಿದ್ದೇನೆ. ಆದರೆ ನನ್ನ ಅನುಭವ ಮತ್ತು ನನ್ನ ದೊಡ್ಡ ಒಂದು ಅನಿಸಿಕೆ ಏನು ಅಂದರೆ 2.8 ಜನಸಂಖ್ಯೆ ಇರುವಂಥ ಕ್ರೈಸ್ತ ಸಮುದಾಯ ಈ ದೇಶದ 97% ಜನರಿಗೆ ಒಂದು ಮಾದರಿ ಮತ್ತು ಅವರು ಮಾಡುವ ಕೆಲಸ ಇದು ದೇವರ ಕೆಲಸ ಅಂತೇಳುವ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳಿದರು. ಅದು ವೈದ್ಯಕೀಯ ಕ್ಷೇತ್ರ ಇರ್ಬೋದು, ಶಿಕ್ಷಣ ಕ್ಷೇತ್ರ ಇರ್ಬೋದು, ಅಥವಾ ನೀವು ಯಾವುದೇ ಅದು ವ್ಯಾಪಾರ ಇರ್ಬೋದು, ಅಥವಾ ನೀವು ಕೊಡುವಂಥ ಯಾವುದೇ ಕೌಟುಂಬಿಕ ಜವಾಬ್ದಾರಿಗಳು ಇರ್ಬೋದು, ಯಾವುದೇ ಜವಾಬ್ದಾರಿ ಕೊಟ್ಟರೂ ಕೂಡ ಅದು ಅತ್ಯಂತ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕವಾಗಿ ಮಾಡುವಂಥ ಸಮುದಾಯ ಇದ್ದರೆ ಅದು ಕ್ರೈಸ್ತ ಸಮುದಾಯ ಅಂತ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳಿದರು. ಆದರೆ ಈ 3% ಜನರ ಮೇಲೆ ಆವಾಗ ತೊಂದರೆಗಳಾಗುವುದನ್ನು ನಾವು ಕಾಣ್ತೇವೆ. ಆ ಸಮುದಾಯದ ಮೇಲೆ ಹಲ್ಲೆ ಮಾಡುವುದನ್ನು ಕೇಳ್ತೇವೆ. ಆ ಸಮುದಾಯವನ್ನು ಒತ್ತಿ ಇಡುವಂಥ ಪ್ರಯತ್ನಗಳು ಕೇಳ್ತೇವೆ. ಆ ಸಮುದಾಯಕ್ಕೆ ಅವರ ಕೆಲಸದ ವ್ಯತಿರಿಕ್ತವಾದ ಹೆಸರುಗಳನ್ನು ಕೊಡುವಂಥದ್ದು ನಾವು ಕಾಣ್ತೇವೆ. ಮತ್ತು ಈ ಸಮುದಾಯವನ್ನು ಹದ್ದುಬಸ್ತಿನಲ್ಲಿ ಇಡಬೇಕು ಅಂತೇಳಿ ಅನೇಕ ಕಾನೂನುಗಳನ್ನು ತರುವಂತ ನಾವು ನೋಡ್ತೇವೆ. ಇದು ನಾವು ಎದುರಿಸಬೇಕಾಗಿದೆ, सवालुಗಳನ್ನು एदुरसಬೇಕಾಗಿದೆ. आमच्या मुखार येवची सवालां आमी ती ओट्टूक जावन फेस करूंक जाय. आज समाजाचे वयर खंयचे खंयचे रितीचे दबाव घालतात, आमच्या समुदाया वयर कलिंपुरा नांवां घालतात आनी आमच्या समुदायाक बांदून घालच्या खातीर खंयचे कानून हाडटात ही पुरो तुमकां गुर्त आसा. ते देखून हांव ताजी नांवां काडूंक ह्या संदर्भार वचना. आज हांगा आमच्या समुदायाच्या तर्फेन फाटल्या 20 आनी 100 वर्सां जावन या इगर्जीच्या तर्फेन तांच्या वार्षिकोत्सवाच्या ह्या उडासा खातीर
मास मॅरेज करचे कानून मास मॅरेज करचे समारंभ हांगासर तुम्ही करनासात. मस्त संतोष. आज या दोन्ही जोड्या ನಾನು ಎರಡು ಜೋಡಿ ಅವರಿಗೆ ಎರಡು ಜೋಡಿ ಮದುವೆ ಆಗ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅವರು ತಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಭಾಳಷ್ಟು ಸಂಕಲ್ಪವನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಒಂದು ಕುಟುಂಬ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಒಂದು ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಕೊಡುವಂಥ ದೊಡ್ಡ ಕೊಡುಗೆ. ಒಂದು ಸಮಾಜ ಬೆಳೆಯಬೇಕಾದರೆ, ಈ ಸಮಾಜದ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಆಗಬೇಕಾದ್ರೆ, ಈ ಸಮಾಜದ ಬೆಳವಣಿಗೆಗೆ ನಾವು ಕುಟುಂಬ ಜೀವನ ಪದ್ಧತಿಯನ್ನು ಅನುಸರಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಇವತ್ತು ಕುಟುಂಬ ಜೀವನ ಪದ್ಧತಿ ಇಲ್ಲದೇ ಇರ್ತಿದ್ರೆ ಯಾರಿಗೆ ಏನಾಗ್ತಿತ್ತೋ, ಸಮಾಜ ಹೇಗೆ ಬೆಳೆಯುತ್ತಿತ್ತೋ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಇವತ್ತು ಒಂದು ಗಂಡು ಒಂದು ಹೆಣ್ಣು ಅವರಿಗೆ ಜೀವನಕ್ಕೆ ಒಟ್ಟಾಗಿ ಒಂದು ಸಲ ಅವರು ಭಾಷೆ ಕೊಟ್ಟು ನಾನು ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸ್ತೇನೆ, ಎಷ್ಟು ಸುಖ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿಯೂ ನಾನು ನಿನ್ನ ಜೊತೆ ಜೀವಿಸ್ತೇನೆ ಅಂಥೇಳಿ ಒಬ್ಬ ಗಂಡು ಮತ್ತು ಹೆಣ್ಣು ಈಗಾಗಲೇ ಚರ್ಚಿನಲ್ಲಿ ಅವರು ತಮ್ಮ ಘೋಷಣೆಯನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಮತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಈ ಒಂದು ಸಂತಸ ಸಂದರ್ಭವನ್ನು ಅವರು ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಆಚರಿಸ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಅವರ ಜೀವನ ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಲಿ ಅಂತ ನಾನು ಶುಭ ಕೋರ್ತೇನೆ. ವೈವಾಹಿಕ ಜೀವನ ಅಂದರೆ ಅದು ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ, ಸೊಸೈಟಿಯಲ್ಲಿ ಅತ್ಯಂತ ಪ್ರಮುಖವಾದ ಸ್ಥಾನವನ್ನು ಗಳಿಸಿದೆ. ಅದರಲ್ಲಿಯೂ ಭಾರತೀಯ ಸಂಸ್ಕೃತಿಯಲ್ಲಿ ಬೆಳೆದವರು ನಾವು. ನಮ್ಮ ಸಂಸ್ಕೃತಿ ಏನು ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಕುಟುಂಬ ಜೀವನ. ಕುಟುಂಬ ಜೀವನ ಅಂದರೆ ಹೇಗಿರ್ತದೆ ಅಂದರೆ 10 ಜನ ಒಂದು ತಂದೆ ತಾಯಿಗೆ ಮಕ್ಕಳಿದ್ರೆ 10 ಜನರಿಗೂ ಮದುವೆ ಆಗ್ತಾರೆ, 10 ಜನರು ಮನೆ ಕಟ್ತಾರೆ ಮತ್ತು 10 ಜನರು ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಕಡೆ ವಾಸವಾಗಿರ್ತಾರೆ. ಅದು ನಮಗೆ ಮಾತ್ರ ಅಲ್ಲ, ಪ್ರಾಣಿ ಪಕ್ಷಿ ಹಕ್ಕಿಗಳು ಕೂಡ ತಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಮದುವೆ ಆಗ್ತಾರೆ. ದೊಡ್ಡದಾದ ಕೂಡಲೇ ಅವರು ತನ್ನದೇ ಆದ ಗೂಡನ್ನು ಕಟ್ಟಿ ತನ್ನ ಜೀವನವನ್ನು ಸಾಗಿಸ್ತಾರೆ. ಅದರ ಉದ್ದೇಶ ಮನುಷ್ಯ ಒಬ್ಬ ಸಾಮಾಜಿಕ ಜೀವಿ, ಸಾಮಾಜಿಕ ಬದ್ಧತೆ. ನನ್ನದು, ನನ್ನ ಕುಟುಂಬ, ನನ್ನ ಸಂಸಾರ, ನನ್ನ ದೇಶ, ನನ್ನ ರಾಷ್ಟ್ರ, ಇದೆಲ್ಲವನ್ನು ಒಪ್ಪಿಕೊಂಡು ಅವರು ತಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸ್ತಾರೆ. ಹಾಗಾಗಿ ನಾನು ಈ ಮದುವೆ ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಇಬ್ಬರಿಗೂ ನಾನು ಎರಡೂ ಜೋಡಿಯವರಿಗೂ ನಾನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಶುಭ ಕೋರ್ತೇನೆ. ಮದುವೆ ಜೀವನ ಅಂದರೆ ನಿಮ್ಗೆ ಗೊತ್ತಿದೆ, ಅದೇನು ಸುಲಭದ ದಾರಿ ಅಲ್ಲ. ಇದು ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ಹೈವೇಲಿ ಹೋದಾಗ ಏನು ಸಿಗ್ತದೆ? ಚರಂಡಿಗಳು ಸಿಗ್ತದೆ, ಒಳ್ಳೆಯ ರಸ್ತೆಗಳು ಸಿಗ್ತದೆ, ಕೆಟ್ಟ ರಸ್ತೆಗಳು ಸಿಗ್ತದೆ, ಟರ್ನಿಂಗ್ ಸಿಗ್ತದೆ, ಸ್ಪೀಡ್ ಹೋಗಲಿಕ್ಕೆ ಸಿಗ್ತದೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಇಟ್ಸ್ ಅ ಲಾಂಗ್ ಜರ್ನಿ ಇನ್ ಯುವರ್ ಲೈಫ್. ನೀವು ಉದ್ದದ ದಾರಿಗೆ ಹೋಗುವಾಗ ಸರಿಯಾಗಿ ನೋಡಬೇಕು, ಎಲ್ಲಿ ಚರಂಡಿ ಇದೆ, ಎಲ್ಲಿ ರಸ್ತೆ ಕಟ್ ಮಾಡಿದೆ, ಎಲ್ಲಿ ರಸ್ತೆ ಡಿವಿಯೇಷನ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ, ಎಲ್ಲಿ ರಸ್ತೆಯಲ್ಲಿ ಫಾಸ್ಟ್ ಹೋಗ್ಬೋದು. ಇದು ಎಲ್ಲವನ್ನು ನೋಡಿ ಹೋದರೆ ನಿಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಏನು ತೊಂದರೆಗಳು ಬರೋದಿಲ್ಲ. ನಾವು ನನ್ನದೇ ಆನೆ ನಡೆದದೇ ದಾರಿ ಅಂದರೆ ಕೆಲವೊಮ್ಮೆ ಆನೆ ಕೂಡ ಕಾಲು ತಪ್ಪಿ ಬಿದ್ದರೆ ಅದರ ಕೈಕಾಲು ಮುರಿದುಕೊಳ್ತಾರೆ. ನಾನೇ ನಡೆದದ್ದು ದಾರಿ ಅಂತ ಅಲ್ಲ, ನಾವು ಇಬ್ಬರ ದಾರಿನೂ ಅದು ಒಂದೇ ದಾರಿ ಅಂತ ಹೇಳುವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನೀವು ಮುಂದಕ್ಕೆ ಹೋದರೆ, ಒಬ್ಬರಿಂದೊಬ್ಬರು ತಿಳ್ಕೊಂಡು ಒಬ್ಬರಿಂದೊಬ್ಬರು ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಹೋದರೆ ನಿಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ತೊಂದರೆಗಳು ಬರೋದಿಲ್ಲ. ಅದು ಸಫಲ ಆಗ್ತದೆ. ನಿಮ್ಮ ಜೀವನ ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಲಿ. ಮದುವೆ ಜೀವನ ಅಂತೇಳಿದರೆ ಅದು ನೀವು ಎಷ್ಟು ಸ್ಮೂತಾಗಿ ಹೋಗ್ತೀರಿ ಅಷ್ಟು ಒಳ್ಳೆಯದು. ನೀವು ಅವರಿಗೆ ಹೇಳಿದ್ದೀರೋ ಅಥವಾ ಅವರಿಗೆ ನೀವು ನೋಯಿಸಿದ್ದೀರೋ ಅದು ಪ್ರಶ್ನೆ ಅಲ್ಲ. ಇಬ್ಬರು ಒಟ್ಟಾಗಿ ಹೋಗೋದು ಜೀವನದ ಪ್ರಮುಖ ಉದ್ದೇಶ ಇರಬೇಕು. ಗಂಡ ಹೆಂಡರು ಹಾಗೆ ಇರಬೇಕು. ಮತ್ತು ನಿಮ್ಮ ಸಂಸಾರವನ್ನು ಬೆಳೆಸಿಕೊಂಡು ಹೋಗಿ ಅಂಥೇಳಿ ನಾನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಹೇಳಿ ನಿಮಗೆ ಶುಭ ಕೋರ್ತೇನೆ. ಒನ್ಸ್ ಅಗೇನ್ ಐ ವಿಶ್ ಯು ಆಲ್ ದ ಬೆಸ್ಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಹ್ಯಾಪಿ ಮ್ಯಾರಿಡ್ ಲೈಫ್ ಬೋತ್ ಆಫ್ ಯು. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಫಾದರ್ ಫಾರ್ ಇನ್ವೈಟಿಂಗ್ ಮೀ ಹಿಯರ್. ಆ್ಯಂಡ್ ನಿಮ್ಮ ಒಳ್ಳೆಯ ಮನಸ್ಸಿಗೆ ನಾನು ಋಣಿಯಾಗಿದ್ದೇನೆ. ನಿಮ್ಮ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಮತ್ತು ನನ್ನ ಸಮಾಜದ ಯಾವುದೇ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಗೆ ಏನಾದ್ರು ತೊಂದರೆಗಳಿದ್ದರೆ ನೀವು ನನ್ನನ್ನು ಸಂಪರ್ಕ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಮಂಗಳೂರಿನ ನಗರ ಪಾಲಿಕೆಯಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಕಚೇರಿ ಇದೆ. ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಬಂದರೆ ನಾನು ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಸಿಗ್ತೇನೆ. ವೆಲೆನ್ಸಿಯಾದಲ್ಲಿ ರಿಟ್ರೀಟ್ ಹೌಸಿನ ಬದಿ ನನ್ನ ಮನೆ ಇದೆ. ನಾನು ಯಾವಾಗಲೂ ಸಿಗ್ತೇನೆ. ನನ್ನ ನಂಬರು ಕೂಡ ಯಾರ ಹತ್ರ ಆದರೂ ಸಿಕ್ಕೇ ಸಿಗ್ತದೆ. ಯಾವುದೇ ಸಂದರ್ಭ, ಅದು ಕೆಲಸಕ್ಕೆ ಇರ್ಬೋದು, ವಿದ್ಯಾಭ್ಯಾಸಕ್ಕೆ ಇರ್ಬೋದು, ಅಥವಾ ತೊಂದರೆಗಳಿರ್ಬೋದು, ಪೊಲೀಸ್ ಸ್ಟೇಷನ್ ಇರ್ಬೋದು, ತಹಸೀಲ್ದಾರ್ ಇರ್ಬೋದು, ಏನೇ ಸಮಸ್ಯೆ ಇದ್ದರೂ ಕೂಡ ನಾನು ನಿಮ್ಮ ಸೇವಕನಾಗಿ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಸೇವೆ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಸಿದ್ಧನಿದ್ದೇನೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಿಮ್ಮ ಗುರುಗಳು ಮಾಡಿದ, ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರೂ ಸೇರಿ ಮಾಡಿದ ಸನ್ಮಾನವನ್ನು ಭಾಳ ದೊಡ್ಡ ಮನಸ್ಸಿನಿಂದ ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ ಅಂತೇಳುವ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳಿ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನನ್ನ ಮಾತು ಮುಗಿದ ತಕ್ಷಣ ನನಗೆ ಮುಂದಕ್ಕೆ ಹೋಗಲಿಕ್ಕೆ ತಾವು ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಡ್ಬೇಕಂತೇಳಿ ಗುರುಗಳ ಹತ್ರ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಾಡಿ ನನ್ನ ಮಾತನ್ನು ಮುಗಿಸ್ತೇನೆ. ಎಲ್ರಿಗೂ ಶುಭವಾಗಲಿ.
ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೋ ಮಚ್. ಈ ಸಮಾರಂಭಕ್ಕೆ ಶುಭ ನುಡಿಗಳನ್ನಾಡಿ ವಧುವರರನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದ ಮಾನ್ಯ ಶ್ರೀ ಐವನ್ ಡಿಸೋಜಾ ಇವರಿಗೆ ಸರ್ವರ ಪರವಾಗಿ ವಂದನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ. मोगाचनो विल्फ्रेड आणि मरिया तसेच विक्शन आणि संगीता वडा अत्रेगान राखून आसात तांच्या लग्न संभ्रमाची गोडसाण सागच्याक. हांगासर सोबीत रुची केक तांचे मुखार आसा. दोन्ही जोड्यांनी आता संगता मेळून तांच्या लग्न संभ्रमाची केक कातून ती गोडसाण एकामेका लागीं वांटून घेवच्याक हांव तुमचे लागीं विनंती करता. ನಮ್ಮ ಪ್ರಿಯ ಜೋಡಿಗಳು ಮುಂದೆ ಬಂದು ಮುಂದಿರಿಸಿದ ಕೇಕನ್ನು ಕತ್ತರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. मनाच्या सैर्यांनी तांकां संगत दिवचो. ಈ ಕ್ಷಣದಲ್ಲಿ ಸಿಹಿ ಕ್ಷಣದೊಂದಿಗೆ ತಮ್ಮ ಕೇಕನ್ನು ಪರಸ್ಪರ ಹಂಚಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಎಲ್ಲರೂ ಕೈ ಚಪ್ಪಾಳೆಯೊಂದಿಗೆ ಅವರನ್ನು ಅಭಿನಂದಿಸುವ. ನವ ಜೋಡಿಗಳ ಜೀವನ ಸದಾ ಕೇಕಿನಂತೆ ಸಿಹಿಯಾಗಿರಲಿ. ದೇವರು ಅಪಾರ ಆಶೀರ್ವಾದ, ಸಂತೋಷ, ಸಮಾಧಾನ ನೀಡಲಿ ಎಂಬುದೇ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಹಾರೈಕೆ. सोमेस्तांनी परत एक पाटी जोरान ताळयो दिवच्यो आनी दोन्ही जोड्यांक उल्हासूंचे. काजरा संभ्रमान एक अपूर्बायेची रिवाज आसा. बरे मागचे या भलायकी मागची. आनी आयच्या ह्या संभ्रमाक दोन्ही जोड्यांक बरे मागच्याक एका जोगत्या व्यक्तीक वेंचला. ते देवाचे मोन्यारी, एक लोकामोगाळ याजक. गांवांत ते मनियंपरेचे प्रस्तुत शिवमोगा दिएसेजीच्या
नित्यदर माते देवालया करगल हांगासर सेवा दिते आसात. ते आयचो नवरो विल्फ्रेड हाचे भाऊ. आता हांव विनंती करता मनादेक बाप लॉरेन्स डिसोजा लागीं तुमी फुडें येवचें आनी दोनी जोड्यांक बरें मागचें. ಇದೀಗ ನವ ಜೋಡಿಗಳಿಗೆ ಶುಭ ಹಾರೈಸಲು ಮುಂಬರುತ್ತಿದ್ದಾರೆ ವಂದನೀಯ ಗುರುಗಳು ಲಾರೆನ್ಸ್ ಡಿಸೋಜಾ ಇವರು. ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಮಧ್ಯಾಹ್ನದ ಶುಭ ನಮನಗಳು. ಆತ್ಮೀಯರೇ, ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಈ ಒಂದು ಸಮಾಜದಲ್ಲಿ ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡ್ತೇವೆ. ಈ ವರ್ಷವೂ ಕೂಡ ನಾವು ಭರವಸೆಯ ವರ್ಷವೆಂದು ನಾವು ಘೋಷಣೆ ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ಭರವಸೆಯ ಯಾತ್ರಿಕರು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಭರವಸೆಯಿಂದ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಪ್ರಯಾಣಗಳನ್ನು ನಾವು ಕೈಗೊಳ್ಳುತ್ತೇವೆ. ಇವತ್ತು ದೂರದ ರಾಯಚೂರಿಂದ ಮತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ಮಂಗಳೂರಿನ ಹೆಚ್ಚು ಕಮ್ಮಿ ಎಲ್ಲರೂ ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡಿ ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ಒಂದು ರೀತಿ ಖಡಕ್ ಜೋಳದ ರೊಟ್ಟಿ ಮತ್ತು ಮೀನು, ಮಂಗಳೂರಿನ ಕಡಲ ತೀರದ ಮೀನಿಗೆ ಮದುವೆ ಆಗಿದೆ. ಏನಂತೀರಿ? ಈ ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಒಂದು ರೀತಿಯ ಸಂಬಂಧ ಬೆಸೆದಿದೆ. ಎತ್ತಣ ಕೋಗಿಲೆ, ಎತ್ತನ ಮಾಮರ ಎಂಬಂತೆ ಎರಡು ರೀತಿಯ ಸಂಬಂಧಗಳು ಇಲ್ಲಿ ಕಾಣಿಕೊಳ್ತಾ ಇದೆ. ಕರ್ನಾಟಕದ ರೈಸ್ ಬೌಲ್ ಎಂದು ಕರೀತಾರೆ. ರಾಯಚೂರನ್ನು ಕರ್ನಾಟಕದ ರೈಸ್ ಬೌಲ್, ಅತ್ಯಾಧುನಿಕ ಉಪಯುಕ್ತದ ಆ ಒಂದು ಅಕ್ಕಿ ಕಣಜ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ರಾಷ್ಟ್ರಗಳಿಗೆ, ವಿದೇಶಗಳಿಗೆ ಇವತ್ತು ರಫ್ತಾಗ್ತಾ ಇದೆ. ಇವತ್ತು ಮಂಗಳೂರು ಬಂದರುಗಳ ನಗರಿ ಅಥವಾ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಹೆಸರುಗಳಿಂದ ಕಂಗೊಳಿಸ್ತಾ ಇದೆ. ಕುಡ್ಲ ಅಂತ ಕರೀತಾರೆ ನಾವಲ್ವಾ, ಮಂಗಳೂರಿನ ಕುಡ್ಲ, ಕಡಲ ತೀರ, ಊದೆಂತಿಚೆ ರೋಮ್ ಅಂತ ಕರೀತಾರೆ. ಸೊ ಈ ರೀತಿ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಹೆಸರುಗಳಿಗೆ ಒಂದು ರೀತಿಯ ನಂಟು ಬೆಸೆದಿದೆ. ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಜೊತೆಗಿದ್ದಾರೆ ಎರಡು ನವ ಜೋಡಿ, ವಿಕ್ಸನ್ ನೆವಿಲ್ ಕುಮಾರ್ ಅಲ್ಮೇಡಾ ಹಾಗೂ ಸಂಗೀತ, ಮತ್ತು ಮರಿಯಾ ಮತ್ತು ವಿಲ್ಫ್ರೆಡ್ ಡಿಸೋಜಾ. ಈ ನವ ದಂಪತಿಗಳಿಗೆ ಮೊದಲಿಗೆ ಎರಡು ಚಪ್ಪಾಳೆಗಳು. ಆತ್ಮೀಯರು, ಹೆಚ್ಚಿನ ಸಮಯದ ಅಭಾವ ಇರುವುದರಿಂದ ನಾನು ಎಲ್ಲರ ಪರಿಚಯವನ್ನು ಇಂಡಿವಿಜುವಲಿ ವೈಯಕ್ತಿಕವಾಗಿ ಹೇಳಲು ಹೋಗುವುದಿಲ್ಲ. ಬದಲಿಗೆ ಅವರ ಕುಟುಂಬದ ಸದಸ್ಯರನ್ನು ಹೇಳಿದಾಗ ದಯಮಾಡಿ ಎದ್ದು ನಿಂತುಕೊಳ್ಳಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿಸುತ್ತೇನೆ. ಮೊದಲಿಗೆ ವರ, ಇಂದಿನ ವರ ವಿಕ್ಸನ್ ನೆವಿಲ್ ಕುಮಾರ್ ಅಲ್ಮೇಡಾ, ದಿವಂಗತ ವಿಲ್ಫ್ರೆಡ್ ಡಿ ಅಲ್ಮೇಡಾ ಇವರು ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಸಂಗೀತ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಗಣನೀಯ ಸೇವೆಯನ್ನು ಮಾಡಿದವರು. ಮಾತ್ರವಲ್ಲ, ವಿಲ್ಫ್ರೆಡ್ ಇಟ್ಸ್ ಎಂಬ ಕೊಂಕಣಿ ಸುಮಧುರ ಗೀತೆಗಳನ್ನು ರಚಿಸಿ ಅದರಲ್ಲಿ ಅನೇಕ ರೀತಿಯ ಸಾಧನೆಗಳನ್ನು ಮಾಡಿದಂತಹ ವ್ಯಕ್ತಿಯಾಗಿದ್ದಾರೆ. ತಾಯಿ ಶ್ರೀಮತಿ ಬೆನೆಡಿಕ್ಟ್ ಡಿ ಅಲ್ಮೇಡಾ ಇವರಿಗೆ ಹುಟ್ಟಿದಂತಹ 5 ಜನ ಮಕ್ಕಳಲ್ಲಿ ಇವತ್ತಿನ ವರ ವಿಕ್ಸನ್ ನೆವಿಲ್ ಕುಮಾರ್ ಅಲ್ಮೇಡಾ ದ್ವಿತೀಯ ಸಂಖ್ಯೆಯಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ. ದಯಮಾಡಿ ಅವರ ಕುಟುಂಬದ ಸದಸ್ಯರು ದಯಮಾಡಿ ಅಲ್ಲಿ ಕೂತಲ್ಲೇ ಎದ್ದು ನಿಂತುಕೊಳ್ಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ನೀವಲ್ಲ, ಯಾರು ಇವತ್ತಿನ ವರ, ಯಾರು ವಿಕ್ಸನ್ ಕುಟುಂಬದ ಸದಸ್ಯರು, ದಯಮಾಡಿ ಎಲ್ಲರೂ ಒಂದು ನಿಮಿಷ ಎತ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಚಪ್ಪಾಳೆ ಕೊಡಿ ಅವರಿಗೊಂದು. ಕಂಗ್ರ್ಯಾಚುಲೇಷನ್ಸ್. ಇದು ಇವರ ಪರಿಚಯ. ಹೆಚ್ಚಿನ ಪರಿಚಯ ಊಟ ಮಾಡ್ತಾ ಇರಬೇಕಾದ್ರೆ ನೀವು ಅವ್ರ ಜೊತೆ ಮಾತನಾಡ್ಕೋಬೋದು. ಎರಡನೇದಾಗಿ ಸಂಗೀತ, ಇವರ ಕುಟುಂಬ, ಅವರ ಹೆಸರೇ ಹೇಳುವಂತೆ ಸಂಗೀತ. ಈ ಸಂಗೀತದ ಸ್ವರ ಸುನಾದಗಳು ಆ ವರನ ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿ ನಾವು ಈಗಾಗಲೇ ನೋಡಿದ್ದೇವೆ. 10ನೇ ತರಗತಿ ಮುಗಿಸಿ ಮಂಗಳೂರಲ್ಲಿ ಮನೆ ಮಾಡಿಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ದಿವಂಗತ ಜೋಕಿಮ್ ಮತ್ತು ಮರಿಯಮ್ಮ ಸಿಂಧನೂರು, ರಾಯಚೂರು, ಇವರಿಬ್ಬರು ಕೂಡ ದಿವಂಗತರಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಅವರ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ನಾವು ಶಾಂತಿಯನ್ನು ಕೋರುತ್ತೇವೆ. ಅವರ ಸಹೋದರ ಮೌನೇಶ್ ಇದ್ದಾರೆ. ಯಾರು ಇದ್ರೆ ದಯಮಾಡಿ ನಿಂತುಕೊಳ್ಳಿ, ಚಪ್ಪಾಳೆ ಕೊಡಿ ಅವರಿಗೆ, ಅವರ ಕುಟುಂಬದ ಸದಸ್ಯರಿಗೆ. ಎರಡನೇದಾಗಿ
ದೂರದಿಂದ ಬಂದಂತಹ ದೊಡ್ಡ ಮನೆ ಕುಟುಂಬ, ದಯಮಾಡಿ ದೊಡ್ಡ ಮನೆ ಕುಟುಂಬದವರು ಎಲ್ಲರೂ ಎದ್ದು ನಿಂತ್ಕೊಳ್ಳಿ ಒಮ್ಮೆ. ತಂದೆ ದಿವಂಗತ ದುರ್ಗಪ್ಪ ಮತ್ತು ತಾಯಿ ಹನುಮಂತೆ ಸಾವುಜು ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಒಂದೇ ಮಾತಿನ ಚಪ್ಪಾಳೆಯ ಆದರದ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ. ಮಿಕ್ಕಿದ ಪರಿಚಯ ದಯಮಾಡಿ ವೈಯಕ್ತಿಕವಾಗಿ ನೀವು ಮಾಡಿಕೊಳ್ಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿ. ಇನ್ನು ವಿಲ್ಫ್ರೆಡ್ ಡಿಸೋಜಾ ಇವರ ಕುಟುಂಬದ ಪರಿಚಯ. ತಂದೆ ತಾಯಿ ತೀರ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ. ತಾಯಿ ಮೇರಿ ಡಿಸೋಜಾ ದಿವಂಗತಿ, ಅದೇ ರೀತಿ ಅಲೆಕ್ಸ್ ಡಿಸೋಜಾ ಮತ್ತು 5 ಜನ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರು. ಅವರು ದಯಮಾಡಿ ನಿಂತ್ಕೊಳ್ಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿಸುತ್ತೇನೆ. ಕುಟುಂಬದ ಸದಸ್ಯರು ನಿಂತ್ಕೊಳ್ಳಿಕ್ಕೆ ಚಪ್ಪಾಳೆ ಮೂಲಕ ಅವರಿಗೆ ನಾವು ಸ್ವಾಗತಿಸೋಣ. ದಯಮಾಡಿ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಆತ್ಮೀಯರೇ, ಹಿಂದಿಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ಶಯರಿ ಈ ರೀತಿ ಇದೆ, ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಸ್ವಲ್ಪ ಹಿಂದಿ ಬರುತ್ತೆ ಅಲ್ಲ. ಕೌನ್ कहता है ताज महल बनाने के लिए दौलत नहीं मिलती. कौन कहता है ताज महल बनाने के लिए दौलत नहीं मिलती. अगर दौलत तो मिलती है, ಪ್ಯಾರ್ ಕರ್ನೆ ಕೆ ಲಿಯೆ ಮುಮ್ತಾಜ್ ನಹಿ ಮಿಲ್ತಿ ಅಂತ ಒಂದು ಮಾತಿದೆ. ಅಂದರೆ ತಾಜ್ ಮಹಲ್ ಪಕ್ಕ ಪ್ರೀತಿಯ ಒಂದು ಸಂಕೇತ. ಈ ತಾಜ್ ಮಹಲ್ ಕಟ್ಟಲಿಕ್ಕೆ ಸುಮಾರು ವರ್ಷಗಳು ತಗೊಂಡ್ರು. ಅದಕ್ಕೆ ಹಣ ಬೇಕು, ದುಡ್ಡು ಬೇಕು. ಹಣ ಇಲ್ಲದೆ ಅದು ಕಟ್ಟಲಿಕ್ಕೆ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. ಯಾವುದೇ ಮನೆ, ಯಾವುದೇ ಕಟ್ಟಡ ಹಣ ಇಲ್ಲದೆ ಕಟ್ಟಲಿಕ್ಕೆ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. ಆದರೆ ಅಲ್ಲಿ ತಾಜ್ ಮಹಲ್ ಕಟ್ಟಲಿಕ್ಕೆ ಆದರೆ ಹಣ ಇದ್ದರೂ ಕೂಡ ಅಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡದೇ ಇರುವಂತಹ ಮುಮ್ತಾಜ್ ಇಲ್ಲದೆ ಇದ್ದರೆ ಏನು ಪ್ರಯೋಜನ? ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ನಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಇವತ್ತಿನ ದೇವರ ವಾಕ್ಯದಲ್ಲಿ ಬಲಿಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ನಾವು ಧ್ಯಾನಿಸಿದೆವು. ಫಾದರ್ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮ್ ರವರು ಬಹಳ ಸುಂದರವಾಗಿ ಹೇಳಿದರು, ಪ್ರೀತಿಯೇ ವಿವಾಹದ ಭದ್ರ ಬುನಾದಿ. ಒಂದು ಮನೆ ಕಟ್ಟಲಿಕ್ಕೆ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ವಸ್ತುಗಳು ಬೇಕು, ಸಾಮಗ್ರಿಗಳು ಬೇಕು. ಮರಳು ಬೇಕು, ಜಲ್ಲಿ ಬೇಕು, ಕಲ್ಲು ಬೇಕು, ಇಟ್ಟಿಗೆ ಬೇಕು, ಎಲ್ಲವೂ ಬೇಕು. ಆದರೆ ಒಂದು ಕುಟುಂಬ ಸ್ಥಾಪನೆ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಪ್ರೀತಿ ಎಂಬ ಬುನಾದಿಯೇ ಅಸ್ತ್ರವಾಗಿದೆ. ಆದುದರಿಂದ ಇವತ್ತಿನ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಹೊಸ ಕುಟುಂಬವನ್ನು ಆರಂಭಿಸುವುದಕ್ಕೆ ಮೊದಲು 2 ಇಶಾರೆಗಳು ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ. ಮೊದಲನೇದಾಗಿ, ಯಾವ ಕುಟುಂಬವೂ ಕೂಡ ಪರಿಪೂರ್ಣ ಕುಟುಂಬ ಇಲ್ಲ. ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರಲ್ಲೂ ತಮ್ಮದೇ ಆಗಿರುವಂತಹ ಬಲಹೀನತೆಗಳಿವೆ, ವೀಕ್ನೆಸ್ ಅಂತ ನಾವು ಹೇಳ್ತೇವೆ, ದೌರ್ಬಲ್ಯತೆಗಳಿವೆ, ಕುಂದುಕೊರತೆಗಳಿವೆ. ಆದರೆ ಒಬ್ಬರನ್ನೊಬ್ಬರು ಪರಸ್ಪರ ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಬೇಕು. ಅದೇ ವಿವಾಹ ಜೀವನ. ಕೆಲವೊಮ್ಮೆ ಉಪ್ಪು, ಹುಳಿ, ಖಾರ ಹೆಚ್ಚು ಕಮ್ಮಿ ಆಗುತ್ತೆ. ಕಿಚನಲ್ಲಿ ಅಡಿಗೆ ಮಾಡೋರಿಗೆ ಗೊತ್ತಿದೆ. ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಪರಸ್ಪರ ನೀವು ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? ಅಪ್ರಿಷಿಯೇಟ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಅವ್ರು ಮಾಡಿದಂಥ ಪದಾರ್ಥ ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದರೆ ಚೆನ್ನಾಗಿದೆ ಅಂತ ಹೇಳಬೇಕು. ನೀವು ಚೆನ್ನಾಗಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಹೇಗೆ? ಸೊ ಆ ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಅದಕ್ಕೆ ಆಂಗ್ಲ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ತಾರೆ, ದ ಸಕ್ಸಸ್ಫುಲ್ ಮ್ಯಾರೇಜ್ ಡಸ್ ನಾಟ್ ಡಿಪೆಂಡ್ ಅಪಾನ್ ದಿ ಸೆಲೆಕ್ಷನ್ ಆಫ್ ದಿ ಪಾರ್ಟ್ನರ್ ಬೈ ಬಿಕಮಿಂಗ್ ದ ರೈಟ್ ಪಾರ್ಟ್ನರ್ ಅಂತ. ಹಾಗಾದರೆ ಇವತ್ತು ನಾವು ಮೊದಲನೇದಾಗಿ ನೀವು ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಪರಸ್ಪರ ದೌರ್ಬಲ್ಯತೆಗಳನ್ನು ಅರ್ಥ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಲು ಕಲಿಯಿರಿ. ಎರಡನೇದಾಗಿ ವಿಶೇಷವಾಗಿ ಸಮಯವನ್ನು ಕೊಡಬೇಕು. ಪರಸ್ಪರ ಸಮಯವನ್ನು ಕೊಡಲಿಕ್ಕೆ ನೀವು ಮರಿಬಾರದು. ಒಂದು ಕನ್ನಡ ಶಹರಿ ಈ ರೀತಿ ಇದೆ, ಸರಿಯಾದ ಸಮಯಕ್ಕೆ ಮನೆ ಸೇರಿದರೆ ನಕ್ಕು ಸ್ವಾಗತಿಸುವ ಮನೆ ಯಾಕೆ, ತಡ ಮಾಡಿ ಹೋಗಿ ಬಾಗಿಲು ತಟ್ಟಿದರೆ ಕೇಳುತ್ತಾಳೆ ನಿಮಗೆ ಮನೆ ಯಾಕೆ. ಆದುದರಿಂದ ಇವತ್ತಿನ ಈ ಗದ್ದಲದ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ, ಜಗತ್ತಿನಲ್ಲಿ ನಾವು ಪರಸ್ಪರ ಸಮಯ ಕೊಡಬೇಕು. ಒಂದು ಹೊತ್ತು ಊಟ ಆದರೂ ಕೂಡ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಊಟ ಮಾಡಬೇಕು. ಇವತ್ತು ನಾವು ನೋಡ್ತೇವೆ ಎಲ್ಲರ ಹತ್ರ ಕೂಡ ಮೊಬೈಲ್ ಇದೆ. ಒಬ್ಬರು ಮಗ ಒಂದು ರೂಮು, ಅಪ್ಪ ಒಂದು ರೂಮು, ಎಲ್ಲರೂ ಒಂದೊಂದು ರೂಮಲ್ಲಿ ಕೋಣೆಯಲ್ಲಿ ಅವರು ಸಂತೃಪ್ತರಾಗಿದ್ದಾರೆ. ಈ ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ನಾನು ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಈ 2 ಕುಟುಂಬದ ಜೋಡಿಗೆ ನಾನು ಶುಭವನ್ನು ಹಾರೈಸುತ್ತೇನೆ. ದೇವರ ವಿಶೇಷ ಕೃಪಾಶೀರ್ವಾದಗಳನ್ನು ಬೇಡುತ್ತೇನೆ. ಸಂತ ಜೂದ್ ತದ್ದೇರವರ ಆಶೀರ್ವಾದ ನಿಮ್ಮ ಮೇಲೆ, ನಿಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದ ಮೇಲೆ ಯಾವಾಗಲೂ ಇರಲಿ. ದೇವರು ಕೂಡಿಸಿದ್ದನ್ನು ಮನುಷ್ಯನು ವಿಚ್ಛೇದಿಸದಿರಲಿ ಎಂದು ಹೇಳುತ್ತಾ ದೇವರ ವಿಶೇಷ ಕೃಪಾಶೀರ್ವಾದಗಳನ್ನು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಬೇಡುತ್ತಾ ನಿಮಗೆ ಶುಭ ಹಾರೈಸುತ್ತೇನೆ. ಗಾಡ್ ಬ್ಲೆಸ್ ಯು. ಹ್ಯಾಪಿ ಮ್ಯಾರಿಡ್ ಲೈಫ್. ನಿಮ್ಮ ಶುಭ ಆಶೀರ್ವಾದದ ಮಾತುಗಳು ಎಂದೆಂದಿಗೂ ನವಜೋಡಿಗಳಿಗೆ ದಾರಿದೀಪವಾಗಲಿ ಎಂದು ಆಶಿಸುತ್ತಾ ಫಾದರ್ ಸರ್ವರ ಪರವಾಗಿ ತಮಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ.
ಇವತ್ತಿನ ನವ ಜೋಡಿಗಳ ಪರವಾಗಿ ಕೃತಜ್ಞತೆಯ ಮಾತುಗಳನ್ನು ಆಡಲು ಮುಂಬರುತ್ತಿದ್ದಾರೆ ವಧು ಸಂಗೀತ ಹಾಗೂ ವಿಕ್ಸನ್ ಮುಂದೆ ಬರುವುದು ಅವರ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ. दोन्ही जोड्यांतर्फे उपकार बावची उतरां उलोवंक फुडें सरतात संगीता आनी विक्शन. ಪರಮೋನ್ನತ ಏಕದೇವರಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಹಿಮೆ ಸ್ತೋತ್ರವಾಗಲಿ. ಇಂದಿನ ಶುಭ ಲಗ್ನ ಸಂಸ್ಕಾರದಲ್ಲಿ ವಿಕ್ಷನ್ ಮತ್ತು ನನ್ನನ್ನು ಹಾಗೂ ವಿಲ್ಫ್ರೆಡ್ ಮತ್ತು ಮರಿಯ ಜೋಡಿಯನ್ನು ಒಂದುಗೂಡಿಸಿದ ಭಗವಂತನಿಗೆ ಅನಂತ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ನಮ್ಮ ಲಗ್ನ ಸಂಸ್ಕಾರದಿಂದ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ನೆರವೇರಿಸಿದ ಮಂಗಳೂರು ಧರ್ಮ ಪ್ರಾಂತ್ಯದ ವಿಗಾರ್ ಜೇರಲ್ 1ನೇ ಫಾದರ್ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮ್ ನೋರನ್ ಹಾಗೂ ಬಲಿಪೂಜೆಯಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಿದ ಇತರ ಧರ್ಮಗಳಿಗೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ಇಂದಿನ ಶುಭ ಕಾರ್ಯಕ್ಕೆ ಬಂದು ನಮ್ಮನ್ನು ಆರೈಸಿದ ವೇದಿಕೆಯಲ್ಲಿನ ಗಣ್ಯರಿಗೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ನಮ್ಮ ಮದುವೆ ಸಮಾರಂಭದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಅಚ್ಚುಕಟ್ಟಾಗಿ ಆಯೋಜಿಸಿದ ಸಂತ ಜೂದರ್ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದ ಧರ್ಮಗುರುಗಳಾದ 1ನೇ ಫಾದರ್ ಅನಿಲ್ ಡಿಸೋಜ್ ಅವರಿಗೆ, ಆಡಳಿತ ಮಂಡಳಿಯವರಿಗೆ, ಸ್ವಯಂ ಸೇವಕರಿಗೆ, ಹಿತೈಷಿಗಳಿಗೆ ಹಾಗೂ ದಾನಿಗಳಿಗೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ನಮ್ಮ ಲಗ್ನ ಸಂಸ್ಕಾರದ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆ ಹಾಗೂ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಿ ನಮ್ಮನ್ನು ಅರಸಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಿದ ಧರ್ಮ ಭಗಿನಿಯರಿಗೆ ಹಾಗೂ ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೆ, ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬಸ್ಥರಿಗೆ ಹಾಗೂ ನೆರೆದಿರುವ ಸರ್ವರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಈ ಮಾತುಗಳನ್ನು ಮುಗಿಸುತ್ತೇನೆ. ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಯಾರನ್ನು ಮರೆಯದೆ ತಮ್ಮ ಮನದಾಳದಿಂದ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸಿದ ನಿಮಗೂ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ವಂದನೆಗಳು. वेदिकार्ये हांगासर संपता आनी आतां काजराचो संभ्रम मुखारून व्हरूंक आशिल्ल्यान हांव विनंती करता मनाच्या सैर्यांनी वेदी वयली बसका सोडून वेदी मुखार अमानत केल्ली तुमची मनाची बसका स्वीकार करच्याक. ಸಾಮೂಹಿಕ ವಿವಾಹದ ಮುಂದಿನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಮಾಡಿಕೊಡಲು ಅನುವು ಮಾಡಿಕೊಡಬೇಕಾಗಿ ಗಣ್ಯರಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿಸುತ್ತಿದ್ದೇನೆ. आपल्या काळजाची करूंक आशेतात राणी होरेत बाब गुंतून होकलांच्या गळ्या बोवारी कार्यमनी. आतां दोन्ही जोड्यांनी उबे रावचे. पहिले विल्फ्रेड आनी मारिया तुमी मुखार येवचे. ಈಗ ಮಾಂಗಲ್ಯ ಹಾರ ಕಟ್ಟುವ ಸಮಯ. ಇಂದಿನಿಂದ ನಿನ್ನ ಸಂತೋಷವೇ ನನ್ನ ಧರ್ಮ, ನಿನ್ನ ನಗು ನನ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಎಂದು ಹೇಳುತ್ತಾ ಮೊದಲು ವಿಲ್ಫ್ರೆಡ್ ಮರಿಯಳಿಗೆ ಮಾಂಗಲ್ಯವನ್ನು ಕಟ್ಟುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. एकामेका पळोवन रावा तुम्ही. विल्फ्रेड आणि मारिया. विल्फ्रेड तुवें फुडें सरचें. कार्यमनी तुज्या होकलेच्या गळ्या बोवारी गुंतून तिका तुज्या काळजाची राणी करून घेवचें. दोगांयनी संगता रावचें आनी एक फोटो पोज दिवचें. संगता रावा. ಮುಂದೆ ಬರುವುದು ಒಂದು ಫೋಟೋ ತೆಗೆಸಲು ಅಲ್ಲೇ ನಿಲ್ಲುವಂಥದ್ದು. आता विक्षन आणि संगीता तुम्ही पुढे सरचे. एकामेका पळोवन रावचे. विक्षन कार्यमनी हाती घेवची आणि तुझ्या होकलेच्या गळ्या बोवारी ती सोबवची.
ಇದೀಗ ವಿಕ್ಸನ್ ಸಂಗೀತಳಿಗೆ ಮಾಂಗಲ್ಯವನ್ನು ಕಟ್ಟುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಈ ಎರಡು ಹೃದಯಗಳ ಪವಿತ್ರ ಬಂಧವು ಈಗ ನಡೆಯುವ ಸಮಯ. ದೇವರು ಈ ನಂಟಿಗೆ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಲಿ, ಶಾಶ್ವತ ಪ್ರೀತಿಯಾಗಿ ಅರಳಲಿ ಎಂದು ಹೇಳುತ್ತಾ ಜೋರಾಗಿ ಎಲ್ಲರೂ ಚಪ್ಪಾಳೆಯನ್ನು ತಟ್ಟುತ್ತಾ ಅವರನ್ನು ಅಭಿನಂದಿಸೋಣ. केसाक कळो, कपालाक तिळो आनी गळ्याक एक मोगाचो जेलो. आतां होकल न्हवऱ्यांनी जेलोगल मोगाचो परमळ आनी एकामेकाची सोबाय सोडोवची. ಇದೀಗ ಮಧುರ ಕ್ಷಣ, ಹಾರ ಬದಲಾವಣೆ. ಮೊದಲು ವಿಲ್ಫೆಡ್ ಮತ್ತು ಮರಿಯಾ. ವಿಲ್ಫ್ರೆಡ್ ಮೊದಲು ನೀವು ಹಾರವನ್ನು ಹಾಕುವುದು, ನಂತರ ಮರಿಯಾ ಇದೀಗ ನಿಮ್ಮ ಅವಕಾಶ. ಬಹಳ ಸುಂದರವಾಗಿ ಕಾಣುತ್ತಿರುವ ಈ ಜೋಡಿಗೆ ಕೈ ಚಪ್ಪಾಳೆಯನ್ನು ನೀಡುತ್ತಾ ಅಭಿನಂದಿಸೋಣ. आता विक्सन आणि संगीता तुम्ही पुढे सरचे. ಇದೀಗ ವಿಕ್ಸನ್ ಹಾಗೂ ಸಂಗೀತ. ಮೊದಲು ವಿಕ್ಸನ್, ನೀವು ಹಾರವನ್ನು ಹಾಕುವಂಥದ್ದು. आता होरेत आणि होकलांक मलगड्यांचे बेसांव दिवचो वेळ देखून हांव फुडें आपयतां. होरेत आनी होकलेच्या कुटुंबांतावन दोगांनी मुखार येवचे आनी दोनी जोड्यांक बेसांव दिवचे. ನಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ವರವಧು ಹೊಸ ಜೀವನದ ಪಯಣಕ್ಕೆ ಕಾಲಿಡುವ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಈ ನವ ಜೋಡಿಗಳ ಮೇಲೆ ದೇವರ ಕೃಪೆ, ಹಿರಿಯರ ಆಶೀರ್ವಾದ ಸದಾ ಇರಲಿ. ಇದೀಗ ವರವಧುಗಳು ಹಿರಿಯರ ವೇದಿಕೆಗೆ ಬರುವುದು ಹಾಗೂ ಅವರನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸುವುದು. जोड्यांनी उबे रावचे, हात जोडून तुम्ही उबे रावचे, बेसांव घेवचे तुमच्या वडिलांचे. आता हांव फुडें आपयतां. याजक बापांनी तुमी फुडें सरचे आनी दोनी जोड्यांक बेसांव दिवचे. तशेंच हांगासर धार्मीक भयणी कोणी आसल्यार तुमी दयेकन मुखार येवन दोनी जोड्यांक बेसांव दिवचे. तशेंच हांव फुडें आपयतां गवळी परिशद उपाध्यक्षीण आनी कार्यदर्शी तुमी मुखार येवचे आनी बेसांव दिवचे. तशेंच SVP अध्यक्षीण मार्गरेट सल्डाना तुमी मुखार येवन दोनी जोड्यांक बेसांव दिवचे. आता सोमेस्तांनी उबे रावचे. विगार बाप आम्हा सर्वांच्या नांवान जेराल बेसांव ह्या दोनी जोड्यांक दितले. मोगोचनो आमचो उजवात ह्या जोड्यांत आमी उबान धरया. ह्या जोड्यांक आमी बरें मागया. सांजूद उतात देवाक समर्पण केल्ल्या ह्या पवित्र थळार ह्या जुबलेवाच्या वर्सा
आमच्या वार्षिक परबे समार ही दोन्ही जोडी लग्न बंधान एकवटल्यांत एक नवे जिवीत सुरवात केल्या तर तसो देव बाप देवपूत आणि पवित्र आत्मा सांजूद देवा मारिपाक विशेष आशीर्वादां या जोड्याचेर वतून दी तांचे मुखलें सगळें जिवीत नंदन करून दी तांच्या कश्टा वेळार सुखा दुखा वेळार निरंतरी तो देव तांकां आदार सोंदी सुदार दी मोरा पर्यंत या दोगांय जोड्यांक सांगात दवरून दी म्हूण तुमच्या सुमेस्तांच्या तर्फेन हांव तांकां बरें मागता आनी आशिर्वाद दिता आमी सांगाता म्हणया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. मलगड्यांचे बेसांव घेवन दोन्ही जोडी तांच्या लग्न जिविताक फुडें सरच्या आदी होकलांक उपसून दिवची रिवाज आसा. देखून आतां हांव विनंती करता आमच्या वेगार बापा लागीं दोन्ही होकलांक उपसून दिवची उतरां उलोवच्याक. ಇದೀಗ ವಧುವನ್ನು ವರರಿಗೆ ಒಪ್ಪಿಸಿಕೊಡುವ ಸಮಯ. ಪ್ರೀತಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ಸಂಗೀತ ಮತ್ತು ಮರಿಯಾ ಎರಡು ಒಳ್ಳೆಯ ಕುಟುಂಬಗಳಲ್ಲಿ ಹುಟ್ಟಿ ಬೆಳೆದಂಥವರು ಇವತ್ತು ಇಲ್ಲ ವಿವಾಹ ಸಂಸ್ಕಾರದ ಮುಖಾಂತರ ಇನ್ನೊಂದು ಕುಟುಂಬವನ್ನು ಪ್ರವೇಶಿಸ್ತಾರೆ. ಅವರದಂಥ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯ ಕುಟುಂಬವನ್ನು ಅವರು ಪ್ರಾರಂಭಿಸುತ್ತಿದ್ದಾರೆ. ಅವರಿಗೆ ನಾವು ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸಿದ್ದೆವು. ಆದರೆ ಈ ಗಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ ನಾನು ಈ ಎರಡು ಕುಟುಂಬಸ್ಥರ ಪರವಾಗಿ ಅವರು ಇಬ್ಬರನ್ನು ಈ ವರರಿಗೆ ಅರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ ಮತ್ತು ವರರ ಮನೆಗಳಲ್ಲಿ ಅವರ ಜೀವನವು ಯಶಸ್ವಿಯಾಗಲಿ ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಲಿ ಸಾಗಲೆಂದು ನಾನು ಈ ಗಳಿಗೆಯಲ್ಲಿ ದೇವರಲ್ಲಿ ನಾನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸ್ತೇನೆ. ಏಕೆಂದರೆ ಒಂದು ಜೀವವನ್ನು ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಹೆತ್ತು ಸಾಕಿ ಬೆಳೆಸುವುದು ಅದು ಸುಲಭದ ಕೆಲಸವಲ್ಲ. ಎರಡೂ ಕುಟುಂಬದವರು ಈ ಇಬ್ಬರನ್ನು ಕೂಡ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯತನದಿಂದ ಬೆಳೆಸಿದ್ದಾರೆ ಮತ್ತು ಇವತ್ತು ಒಂದು ಒಳ್ಳೆಯ ಬಾಳನ್ನು ಅವರಿಗೆ ಕರುಣಿಸಿದ್ದಾರೆ. ವಿವಾಹ ಸಂಸ್ಕಾರದ ಮುಖಾಂತರ ಇನ್ನೊಂದು ಕುಟುಂಬವನ್ನು ಪ್ರಾರಂಭಿಸಿ ಆ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಅವರು ಆ ದೀಪವನ್ನು ಬೆಳಗಿಸಲಿಕ್ಕಿದ್ದಾರೆ. ಆದ ಕಾರಣ ಈ ಕುಟುಂಬದರ ಪರವಾಗಿ ನಾನು ಈ ಇಬ್ಬರನ್ನು ಕೂಡ ಈ ವರರ ಕುಟುಂಬಕ್ಕೆ ನಾನು ಅರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ ಮತ್ತು ಅವರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಅವರ ಜೀವನವು ಚೆನ್ನದಾಗಿ ಆಗಲಿ ನಡೆಯಲೆಂದು ನಾನು ಆಶಿಸುತ್ತೇನೆ. आता उपसून घेवची उतरां उलोवंक फुडें सरतात आमचे वस्ते याजक मनादिक बाप लिओ वेगस. ಪ್ರೀತಿಯ ಹೊಸ ನೆಂಟರೇ, ನಮ್ಮ ಬೀಗರೇ, ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಇಷ್ಟರವರೆಗೆ ಚೆನ್ನಾಗಿ ನೋಡಿಕೊಂಡಿದ್ದೀರಿ. ಅವರನ್ನು ಹೊತ್ತು ಹೆತ್ತಿ ಸಲಹಿದ್ದೀರಿ. 20-25 ವರ್ಷ ಸಾಕಿ ಸಲಹಿದ್ದೀರಿ. ನೀವು ಎಷ್ಟು ಚೆನ್ನಾಗಿ ಅವರನ್ನು ಸಾಕಿ ಸಲಹಿದ್ದೀರೋ ಅದಕ್ಕಿಂತ ತುಂಬ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ನಾವು ಅವರನ್ನು ನೋಡಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇವೆ ಎಂಬ ಭರವಸೆಯನ್ನು ನಿಮಗೆ ನೀಡುತ್ತೇವೆ. ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದ ನಿಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಇರಲಿ. आता आमचे विगार बाप दोन्ही होकलांक न्हवऱ्याक आनी ताच्या कुटुंबाक उपसून दितले. Bye.
देवान उतुल्ल्या सर्व आशिर्वादांक काळजा मना एक करया बसून आसली आमी सोमेस्तां उबे रावया संगता मेळून गावया गीत लावदाते. ಎಲ್ಲರೂ ಗೌರವಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ಎದ್ದು ನಿಲ್ಲೋಣ. ದೇವರಿಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ಗೀತೆ ಹಾಡೋಣ. ಲಾವುದದೆ Cheers to both the couples. दोन्ही जोड्यांक हिप हिप हुर्रे, हिप हिप हुर्रे, हिप हिप हुर्रे. ಇದೀಗಲೇ ನಮ್ಮೊಂದಿಗಿದ್ದಾರೆ ನಮ್ಮ ಪಂಚಾಯತಿನ ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಶ್ರೀಯುತ ಮಯ್ಯದಿ ಇವರು. ಇವರನ್ನು ಆತ್ಮೀಯವಾಗಿ ವೇದಿಕೆಗೆ ಬರಮಾಡಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಿದ್ದೇನೆ. ನಿಮಗೆ ಸರ್ವರ ಪರವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಕೋರುತ್ತೇನೆ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಇದೀಗ ವಧುವರರಿಗೆ ಶುಭಾಶಯ ಕೋರುವ ಸಮಯ. ಶುಭಾಶಯ ಕೋರಿದ ನಂತರ ಸಂತೋಷದ ಸಂಭ್ರಮದ ಭೋಜನವನ್ನು ಸೇವಿಸಿ ಸಿಹಿಯನ್ನು ಸವಿಯಬೇಕಾಗಿ ಎಲ್ಲ ಬಂಧು ಮಿತ್ರರಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ. मोगचनो जेवण दुलूस तयार आसा. पहिले तुम्ही हांगासर येवचे, दोन्ही जोड्यांक बरे मागचे आनी उपरांत जेवणाक वेचे. ಎಲ್ಲರೂ ಈ ಬದಿಯಿಂದ ಮೇಲಕ್ಕೆ ಬರೋರು ವರುವದರನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸುವುದು ಹಾಗೂ ಹಾಗೆ ಆ ಬದಿಯಿಂದ ನೀವು ಕೆಳಗೆ ಇಳಿಯುವಂಥದ್ದು. इतल्या रायचे हे कार्य हांगासर संपता. सोमेस्तांक देव बरें करूं.